नमस्कार. आयज पलाश अग्नी स्टुडिओच्या नव्या ऑडिओ व्हिज्युअल स्टुडिओचे मडगावचे ग्रामदैवत दामोदराच्या सासायेंत आनीक कोंकणी भाशेच्या महाजनांचे दैवत आशिल्ल्या दामोदराच्या उपस्थितीत हांगा कांय खिणां आदीं घडून आयला. हांव ह्या कार्यावळीक सुरवेकच तुमकां सगळ्यांक येवकार दितां. चड प्रस्तावना हांव करपाक वचचो ना, कारण आमी ज्या खातीर आयज हांगा जमल्यात ते तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, ताची कल्पना आसा. आमचे कोंकणीतले लेखक, तांकां भारतांतलो सर्वोच्च प्रतिश्ठेचो असो ज्ञानपीठ पुरस्कार मेळ्ळा. ते आमचे आदरणीय दामोदर मावजो म्हळ्यारच भाई मावजो हांचे कडेन थेट फोन इन कार्यावळ आमी आयज हांगा पलाश अग्नी स्टुडिओजान घडोवन हाडल्या. आनीक तांकां ज्ञानपीठ पुरस्कार फावो जाले उपरांतची ही अशी पयलीच एक थेट अशी तरी संवादाची कार्यावळ, जातूंत भितर संवसारभरच्या कोणाकय भाई कडेन डायरेक्ट प्रस्न विचारपाची हांगा संद मेळटली. हांव भाई तुमकां येवकार दितां स्टुडिओ भितर. धन्यवाद. सुरवातेकच सांगता की आमचे फोन नंबर तुमकां सकयल स्क्रिनीचेर पळोवपाक मेळटलो. त्या स्क्रिनीचेर आशिल्ल्या फोना वयल्यान तुमी भाईक प्रस्न विचारूंक येता. फक्त एकच तुमकां सगळ्यांक तुमचे कडेन मागणी आसा की तुमचो प्रस्न सामको थोडके भितर आसूं दी, सो दॅट चडांत चड लोकांक प्रस्न विचारपाची संद मेळटली. भाई हांव सुरवात करता ह्या संवादाची. ज्ञानपीठ पुरस्कार कोंकणी खातीर नवो न्ही. हाजे पयलीं रवींद्र बाबांक तो मेळ्ळो आनी जवळ जवळ 14-15 वर्सांच्या काळा भितर परतून तुमकां मेळ्ळा. ज्ञानपीठाचो आनंद कितलो आनी कित्याक? ज्ञानपीठ आणि साहित्य अकादमीचो पुरस्कार हातूंतलो फरक लक्षांत घेवपाक जाय. एक साहित्य अकादमीचे पुरस्कार एक म्हणजे कोंकणीतलें सर्वोत्तम पुस्तक एका भाशेंतलें, म्हणजे एका भाशेंतल्या साहित्याची दुसरे भाशे कडेन तुलना जायना. कोंकणीतलें सर्वोत्तम पुस्तक आनी दुसऱ्या पुस्तकाक पुरस्कार, लेखकाक न्ही. म्हणजे तो म्हाका जेन्ना मेळ्ळो तेन्ना म्हाका 40 वर्सां पसून जावंक नाशिल्लीं. आतां ह्या पुरस्काराक म्हाका आतां जवळ जवळ 39-39-40 वर्सां जायत आयलीं त्या पुरस्काराक. पूण त्या पुरस्काराची ते ज्ञानपीठ पुरस्काराची खासियत म्हळ्यार सबंद भारतांतल्यान सगळे भाशांतले जे उत्तम साहित्य आसात त्या सगळे उत्तम साहित्या मदलें उत्तम साहित्य ताका पुरस्कार मेळटा. आनी हो तर म्हाका सामको इतलो अनपेक्षीत आयला की हांव खंय आसा, खंयच्या पावंड्यार हांव आसा हें म्हाका खबर आसा. हाजो अर्थ चड वयर आसा चड सकयल आसा अशें न्ही, पूण म्हाका ताची जाण आसा. पूण हांव तेंय जाणा की ज्ञानपीठ साहित्याच्या पात्रतायेक लागीं वचपी आनी कितलेशेच साहित्यीक आसात. अशें आसतना ह्या साहित्यिकां मदीं म्हगेलें साहित्य उजवें दिसलें म्हणून हो पुरस्कार मेळ्ळा. हो फरक. आनी ज्ञानपीठ हो भारतांतलें नॉबेल अशें ताका म्हणटात, म्हणटकीच तितलो हो फरक आसा. आमकां सगळ्यांकच भाई अभिमान आसा तुमकां ज्ञानपीठ मेळिल्ल्याचो. आनी पयलेच खेपेक सगळ्यांकच अशें दिसलां, म्हणजे रवींद्र बाबाच्या वेळार तो आदर आशिल्लोच आनी तुमी आदीं सांगला त्या प्रमाणे तेन्ना एक वेगळो आनंद आशिल्लो पयलेपणाचो. हे खेपेक जेन्ना पुरस्कार तुमकां मेळ्ळो तेन्ना सबंद भारतांतले जे कोंकणी भाशीक आसा तांकां दिसलें की हो पुरस्कार आपल्याक स्वताक मेळ्ळा म्हणटा तो, कारण तुमचें हें सगळ्यां कडचें नातें. भाई लेखका कडेन अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य आनी तूं एकच नेहमी सांगता हे कोंकणी भाशेकांक हो आपल्याक मेळसो दिसप हें स्वाभावीक आसता. पूण म्हाका अजाप जालें जेन्ना म्हाका महाराष्ट्रांतल्यान आनी खंयच्या राज्यांतल्यान खंय हैदराबादच्यान कर्नाटकांतल्यान फोन येता तेन्ना आमकांच मेळसो दिसता अशें म्हणटात. म्हणजे कोंकणी भाशेकच न्ही, म्हणजे हाजोच अर्थ ताजी व्यापकता लक्षांत येता. ताची व्यापकता भाई. आनी दुसरें कोंकणी साहित्य तशें पळोवपाक गेल्यार ज्या कांय लोकांनी राष्ट्रीय पावंड्याचेर व्हेलें तातूंत भितर सगळ्यांत चड मोठें योगदान तुमचें आसा अशें म्हाका तरी दिसता. आनी त्या तरेंतल्यान जे व्हडले व्हडले लेखक आसात, गुलजार साब आसात किंवा आनी कितलेशेच लेखक ज्यांचें नांव हांव आत्तां घेना हांगा, त्या लोकां मेरेन कोंकणी भाशा पावयतनाच कोंकणी समाज कोंकणी संस्कृती तुमी पावयली आनी म्हणून घडये तांकां सगळ्यांक ते आपल्याकच मेळ्ळा हाचो आनंद तांकां मेळ्ळा. भाई अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य आनीक निर्भीडता लेखका खातीर कितली म्हत्वाची? साहित्य जर सगळ्या कडेन पावतलें आनी साहित्य हें म्हळ्यार कितें म्हणजे काळजाचे उत्फर्के आनी समाजांत जें जें घडटा, जें बरें वायट घडटा तें जर आमच्या साहित्यांतल्यान मांडटले ताजेर कसलोच अंकुश आसूंक जायना. म्हणटकीच आनी आमच्या संविधानान जे आमकां अधिकार दिल्यात तातूंतलो सगळ्यांत चड म्हत्वाचो तुमकां खबर आसा लिबर्टी, फ्रेटर्निटी, जस्टीस, इक्वॉलिटी हे 4 म्हत्वाचे खांबे. पूण हातूंतलो सगळ्यांत चड म्हत्वाचो खंयचो म्हाका विचारशी जाल्यार फ्रिडम.
फ्रिडम तातूंत सगळें आयलें सगळे हाजेर म्हणजे फक्त विचारांचे हें न्ही स्वातंत्र्य अशें न्ही सगळे तरेचे स्वातंत्र्य हो आमचो अधिकार आनी ह्या खातीर ह्या अधिकाराक कशीच बाधा येवपाक जायना जेन्ना आमच्या अभिव्यक्तीच्या अधिकाराक बाधा येतली तेन्ना म्हाका दिसता साहित्य देंवतेर पावतलें किंवा सकयल देंवतलें. भाई तुमचो मावजो घराबो तुमचो पसरो आनी तुमचो गांव ह्या तिना भितर भाई मावजाक खंय सोदचो आनी कसो सोदचो? आनी भाई सगळ्यांत मदीं आसूं जाय. लेखक म्हणून हांव बरयतां तेन्नाच हांव लेखक तेन्नाच म्हज्या हातांतल्यान साहित्य निर्माण जाता. हरशीं हांव तुमचे मदींच आसता म्हणजे लोकां मदींच आसता आनी लोकां मदीं आशिल्ल्यानच हांव लेखक जावपाक पावना अशें म्हाका दिसता. हांव पसरो चलयलो तेन्नाय बी हांव खंय तरी एट द बॅक ऑफ माय मायंड हांव जाणाशिल्लो की हातूंतल्यान म्हाका कितें मेळटलें बरोवपाक मेळटलें बरोवपाकच न्ही एक्सप्रेस करपाक मेळटलें अभिव्यक्त जावपाक मेळटलें म्हणून प्रत्येक गांवांत म्हणजे नाबीर येवपी प्रत्येक मनशा कडेन पासून हांव ते म्हगेले कथेंतले पात्र जावं येता हाची नदरेंतल्यान कळटा नकळटाना पळयतालो जावये कित्याक म्हाका मागीर तातूंतल्यान कितलींशींच पात्रां मेळत गेलीं. म्हणटकीच म्हाका दिसता भाई हो लेखक मागीर सगळ्यां मदलो मनीस म्हणून पयलो आनी तातूंत सगळ्यां मदीं आनी सगळ्यां बरोबर आसा म्हणूनच हांव लेखक. मागीर तुमच्या साहित्य जो म्हणजे साहित्य रचनेचो प्रोसेस कसो आसता म्हणजे सामकी सुरवातेक कथानक जल्माक येत सावन ते फायनल स्क्रिप्टीच्या हातूंत येता पर्यंत? प्रत्येक लेखकाची प्रक्रिया वेगळी आसता. म्हजे बाबतींत अशें जाल्यार लेखनाची प्रक्रिया सुरू जाता ताचे पयलीं फाटलें जें आमचे तकलेंत आसा तें खूब म्हत्वाचें. हे विचार कशे घडत गेले म्हणजे विचारांची धारणा कितें म्हणजे पॉलिटिकल विचार कसले असतात. पॉलिटिकल म्हणटाना हें असलें राजकारण म्हणना एनीथींग इज पॉलिटिक्स म्हणजे ज्या जाग्यार तुका विवेक बुद्धी वापरची पडटा आनी थारावचें पडटा हें बरोबर हें योग्य हें अयोग्य हें थारावचें पडटा थंय राजकारण थंय पॉलिटिक्स आहे. राजकारण न्ही समाजकारण घे भाशाकारण घे सगळे बाबतींत हांवें म्हगेली विवेक बुद्धी वापरूनच ह्या सगळ्याचो विचार केला आनी विवेक बुद्धीक जें पटवता म्हणजे बुद्धीच्या साणीर घातल्या उपरांत म्हाका जें खरें दिसता योग्य दिसता म्हणजे कसाक उतरता म्हगेर कसाक उतरता तेंच खरें अशें मानून हांव मागीर म्हगे साहित्याची रचना करता. म्हणटकीर साहित्या फाटल्यान हो विचार आसता की जें हांव लोकां मेरेन पावयतलो तें बरें आनी खरें आसूंक जाय. आतां उदाहरण दिवन सांगता प्रक्रिया म्हणटा म्हणून विचाराची प्रक्रिया सांगता. हांवें पयली जी कथा बरयली एक लेखक म्हणून कथालेखक म्हणून पयली जी कथा आशिल्ली ती तूं वचूं नाका म्हगेल्या गाथन संग्रहांत निमाणी कथा आसली तूं वचूं नाका. तूं वचूं नाका ही म्हगेली पयली कथा लोकांक खूब आवडली. मागीर तातूंतली म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार जो मनीस घरा येतात रातची पावतकीर ताका बायल चली मेळटा जी तागेली लवर जी आसता मोगिका ती ताका वाटेर मेळटा तुजी वाट पळयताली म्हणटा आनी तिका घेवन तो ती घरा कडेन वता तागे आवय सांगता अरे मोगिका खंय आसा ती मेली 2 वर्सां जालीं म्हणून. हो फाटल्यान पयल्या कोण ना मागीर ती आवय सांगता ताका अरे ती तुजी वाट पळयताली म्हणून. हो भिवन घरा कडेन येता आपल्या आनी सांगता ताका तो दुसरो विचारता कितें जालें तूं भिलो कित्याक कितें सांगू काय म्हणटा आपल्या वाटेर आपल्याला ती मोगिका मेळिल्ली. अरे ती मेऱ्या 2 वर्सां जालीं मरे. हय म्हणटा म्हाका खबर नाशिल्लें ताका आवयन सांगलें कितें आवय मेऱ्या 1 वर्स जालें म्हणजे ही जी कथा म्हणून बरी आशिल्ली. पूण मागीर कितें जालें ही कथा इतली लोकांक आवडली एक दीस ती हांवें वाचली यूज विकलीचेर ती अनुवाद जावन इंग्लिशींतल्यान गेली. हांवें काय कोणाक सांगूं नाशिल्लें कोणी तरी केली. इंग्लिशींत येतकीच म्हाका एक दीस म्हगेलो इश्ट आयलो म्हणालो भाई आय रेड युअर घोस्ट स्टोरी. घोस्ट स्टोरी हांवें आनी घोस्ट स्टोरी बरयली. मागीर म्हजें लक्षांत आयलें की जें हांव बरयतां तें लोक ऑथेंटीक मानतात अशेय लोक आसतात आनी जे लोक ती कथा वाचतले तांकां दिसतलें हय अशे तरेची भुतां आसूंक शकतात. म्हणटकीर ज्या वस्तीचेर म्हजो विश्वास ना म्हजो भावार्थ ना ती वस्त हांव लोकां मेरेन पावोवपाक जायना. हांव ज्या हाजेर म्हगे श्रद्धा आसा ज्या विचाराची तीच श्रद्धा घेवन हांव फुडें वचपाक जाय. ताजे उपरांत हांवें केन्नाच घोस्ट स्टोरी म्हणपा सारकी म्हाका जें मानवना जें पटना तें लोकां मुखार दवरिना. भाई एक फोन आसा मनोज बाब अलंकार. मनोज बाब विचारात प्रश्न. हॅलो हॅलो हय मनोज बाब. ऐकू येता भाई? हय हय भाई सगळ्यात पहिले तुमचा परत एकदा करपी याचा वॉर्ड ऐकू येता. मामी जाऊ सगळ्यात काय तुमचा पावर झाला. आणि एकच मिळा सगळ्यां कडेन मागता
की परबी दिवप अभिनंदन करप पुरो कितें आतां सगळ्यांक खबर आसा म्हणल्यार आनी कितें तुमचो प्रश्न येवचो बरी दिसता. ओके हय. भाई हय. आता कोंकणीचे हो वाव मुखार व्हरपा खातीर तरणाट्यांक तुमी कितें समजूंक सोदता? तरणाट्यांनी कशे तरेन आमची कोंकणी तिगोवपाची हय. आनी ती मुखार कशी व्हरपाची समजलें. हें तुमचें मत हय थँक्यू. कशें आसतलें? हय मनोज भाऊ थँक्यू. कोंकणी चड म्हत्वाची न्ही, विचार चड म्हत्वाचो. जो विचार आमच्या मनांत येता तो अभिव्यक्त करपा खातीर आमकां भाशेची गरज आसा. म्हणजे भाशेची सदांच चड गरज आसा ते आमचे विचार लोकां कडेन पावोवपा खातीर. ह्या खातीर आमची तरणाटी जी आसात तांणी विचार करप चड गरजेचें आनी आपल्या मनांतले विचार अभिव्यक्त करपाक कशें मेळचे ह्या खातीर भाशेचो अभ्यास जाय. आनी म्हणून कोंकणी भाशेचो अभ्यास हो सदांच चड गरजेचो. दुर्दैवान कितें जालां आमी विचार करतात आनी परकी भाशेंतल्यान मांडूंक सोदतात आनी आमकां उतरां मेळनात, आमकां विचार स्पश्ट सांगूंक मेळनात. आमकां जर अभिव्यक्त जावपाक जाय जाल्यार अभिव्यक्तीचें सगळ्यांत बरें माध्यम म्हणजे तें कोंकणी. हांवें कोंकणीन हांवें मराठीन बरोवंक शकतालो, हांवें हिंदीनूय बरोवंक शकतालो, इंग्लिशीन तर हांवें पुस्तकां बरयल्यात. पूण आमगेलें क्रिएटीव रायटींग जें आसा तें फकत आनी फकत कोंकणींत आसा. कारण कोंकणींतल्यान हांव सदांच चड बरो अभिव्यक्त जावंक शकता. आनी ह्या खातीर म्हणजे तरणाट्या कडेन मागणें आज तुमकां पटलें की कोंकणींतल्यान बरोवनूय भारतांतले नॉबेल घेवंक शकतात. म्हणटकीच आमकां जर बरें साहित्य निर्माण करतले आनी जें करपाची गरज आसा आनी त्या खातीर कोंकणी भाशा बरी येवपाची गरज आसा आनी त्या खातीर अभ्यासाची गरज आसा. तेन्ना कोंकणी बरी आत्मसात करची, कोंकणीची उतरावळ वाडोवची, कोंकणीची आनी कोंकणी सगळ्यां मेरेन पावोवची सगळ्यांनी. भाई तुम्ही सांगले की कोंकणी भाषा महत्वाची न्ही, आमकां जो सांगपाक जाय तें अभिव्यक्ती महत्वाची म्हणून. भाशा हे माध्यम. माध्यम बरोबर. आता कोंकणी भाशेंतलें साहित्य जर आमकां राष्ट्रीय पावंड्यार पावयतले कारण राष्ट्रीय पावंड्यार जर रिकॉग्निशन मेळटलें जाल्यार आयच्या तरणाट्यांनी किंवा आयच्या लेखकांनी कितें करपाक जाय? पयलीं म्हणजे बरें लेखन करतले जाल्यार बरें वाचन जाय. वाचन हें रॉ मटेरियल. जर तुका रॉ मटेरियल ना जाल्यार तुमी प्रोड्यूस कितें करतले? म्हणजे वाचन बरें जाय आनी बरें वाचन. म्हणजे सुदैवान म्हाका ल्हानपणांत जी पुस्तकां मेळ्ळी ती बरी लेखकांनी बरयल्ली, बरी विचार घेवन फुडें आयिल्ली पुस्तकां म्हाका मेळ्ळी. वि.स. खांडेकर मेळ्ळो, आमगेलो शरदचंद्र चॅटर्जी मेळ्ळो. हे सगळें मेळिल्ल्यान आमगेल्या विचाराक एक दिशा मेळ्ळी आनी ती दिशा परिपूर्ण किंवा परिपक्व अशें हांव धरून चल्लो ना. ताजेर म्हगेलो विचार जालो आनी तातूंतल्यान हांव ते म्हगेले विचार साहित्यांतल्यान मांडपाक लागलो. पूण म्हाका दिसता प्रश्न कितें म्हणलें आमचें कोंकणी साहित्य जर राष्ट्रीय पावंड्याचेर जर पावतलें, राष्ट्रीय पावंड्यार जर ताका रिकॉग्निशन मेळटलें जाल्यार आमकां कितें करचें पडटलें नवीन लेखकाक? आज भारतीय साहित्य खंयचे पावंड्यार आसा तें पयलीं तपासून पळोवपाक जाय. त्या पावंड्यार पावपा सारकें आमी जर रचना करतले जाल्यार आमकां ताजे फाटल्यान जो अभ्यास जाय, ताजे फाटल्यान जी विचारधारणा जाय, ताजे फाटल्यान जे बाकीचे साहित्याचें वाचन जाय तें मुळावें जावपाक जाय. आनी ताजे नंतर तुमगेली साहित्याची रचना जेन्ना जातली ती त्या त्या पावंड्याची जातली. पूण त्या पावंड्यार समाधान मानप ना, ताजे परस वयर वचपाक जाय, ताजे परस बरें बरोवपाक जाय. ह्या खातीर आपल्यालो जो बार आमी थारायलो आसा तो बार रेज करप, वाडोवप आनी मातशी वयली उडी मारपाक जाय, आनी मातशी वयली उडी मारतलो ह्या हें करून निर्धार करून ह्या निर्धारान लेखकांनी फुडें वचपाक जाय. आतां साहित्य अकादमीचें पारितोशीक मेळ्ळें, साहित्य अकादमीचें मेळटकीर जालें सोंपलें आपल्यालें अशें धरपाचें ना. आनी आज म्हाका ज्ञानपीठ मेळ्ळो म्हणून हांवें बरोवपाचें बंद करूंक जायना. हांव म्हगेले अनुभव सांगता, हांव पुरस्कारा खातीर बरयना आनी कोणेच पुरस्कारा खातीर बरोवची न्ही, पूण राष्ट्रीय पावंड्यार पावचें. लोकांनी सांगचें अरे वा काय बरी कथरी, काय बरी कादंबरी बरयल्या, खंयची भाशेंत ओरिजिनल बरयल्या, कोंकणींत इतलें बरें साहित्य जाता अशें जावपाक जाय. आनी तेन्नाच म्हाका दिसता कोंकणी भाशा, कोंकणी समाज आनी आमचे लेखक चड वयर आनी राष्ट्रीय पावंड्यार पावतले. भाई बेजिकली तुमकां तुमच्या हातूंतली कादंबरींतली किंवा तुमच्या कथेंतली पात्रां किंवा विशय कसो येता तुमच्या भितर? म्हाका दिसता कथा म्हणजे म्हगेली पद्दत सांगता, प्रत्येकाची वेगळी आसता. कथेचो जो निमाणे हें आसा, एंड आसता, जो क्लायमॅक्स आसता, जो कथा खंय शेवट कितें आसता तें म्हाका पयलीं तकलें येता. म्हणजे एक बीज मेळटा त्या कथेचें म्हाका अखेर कशी आसतली ताजी मेळटा.
आनी एक पाटी तुका म्हणजे जशें आमी प्रवासाक भायर सरतकीच आमकां खंय वचपाचें आसा मुक्काम कितें आमचो तें पयलीं पळयतात आमचें डेस्टिनेशन खंय हांव हांगा बसीर बसलो जाल्यार हांव पुण्या वता काय मुंबय वता काय बेंगलोर वता हें हांव थारावपाक जाय चुकीचे बसीर बसल्यार पावतलो खंय तरी पूण तुवें पयलीं थारावचें पडटा तुका खंय पावपाक जाय जर हांव मुंबय वचपाक भायर सरलां जाल्यार मुंबयच्याच बसीर मुंबयच्याच गाडयेर मुंबयच्याच विमानांत बसचें पडटलें आनी तूं जेन्ना थंय पावतलो जाल्यार मदीं जें कितें आसा तें तुका तेंच येवपाक जाय गाडयेन बसल्यार तुका अमकेच स्टेशन येवपाक जाय ताजे नंतर अमकें येवपाक जाय ताजे नंतर तमकें येवपाक जाय तशें मदीं नाका जाल्लीं स्टेशनां येवपाक जायना तूं मडगांवच्यान भायर सरतना मुंबय वतना वाटेर कारवार लागून जायना तुका तशें म्हणटकीच तुका प्रवास करतना आपले दोनूय वटेन फासकी घालून घेवपाक जाय आपल्याक आनी त्याच रुळा भशेन 2 रुळां मदल्यान कथं वचपाक जाय ती डेस्टिनेशन पावसर वचपाक जाय म्हणजे प्रत्येकाची हें वेगळें आसता म्हगेली प्रक्रिया वेगळी आसतली पूण शेवट हांव पयलीं तकल्यान घेता आनी सुरवात कशी करची हो म्हजे मुखार मोठो प्रश्न आसता सुरवात करतकीच हांव ल्हव कथा डेवलप करता जें गरजेचें म्हगेलो विचार लोकां मेरेन पावोवपा खातीर आनी ते एंडा कडेन पावोवपा खातीर डेस्टिनेशना कडेन पावोवपा खातीर जें गरजेचें तितलेंच कथेंत येवपाक दितात बाकीच्या सगळ्यांक भायर कितलेंय मोठे आनी विचार बरो व्हडलो असो बरो डायलॉग मेळ्ळो तो म्हाका जाय अशें करना हांव गरज आसल्यारूच ते येवपाक जाय भाई एक प्रश्न आसा घेवया शुअर हॅलो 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 तुमचें नांव पयलीं सांगात आं हय हांव लक्ष्मण बरें उलयतां नमस्कार. भाई हय. सगळ्यात पयलीं शुभेच्छा थँक्यू मागीर ऑल द बेस्ट आतां तुमी म्हणा भाई की वाचन वाडपाक जाय कोंकणी वाचन वाडलें जाल्यार मुखार बरी स्थिती निर्माण जातली कोंकणी खातीर हय आतां फॉर एक्झाम्पल भाई तुमचे कार्मेलीन हें पुस्तक कोंकणीत अवेलेबल सध्या ना इंग्लीश ट्रान्सलेटेड आसा सो जो पर्यंत म्हाका दिसता भाई की कोंकणी हे हातून भाशेक जो पर्यंत पुस्तकां अवेलेबल जावपाना तो पर्यंत कोंकणीचो हे मुखार वचपाक परिस्थिती तितली बरी ना अशें म्हाका दिसता हाजेर तुमचो विचार कितें म्हाका तुगेलो प्रश्न सारको समजला जाल्यार हांव सांगता म्हणजे कार्मेलीन ही कादंबरी 40 वर्सां फाटीं बरयल्ली कादंबरी 1919 वर्सा हांवें बरयली 80 वर्सां उजवाडा आयली 1983 वर्सा ताका साहित्य अकादेमीचो पुरस्कार मेळ्ळो ताजे नंतर ती आज मेरेन 14 भारतीय भाशांनी गेल्या इंग्लिशी भायर आनी 13 भाशांनी गेल्या हो हे खरें कोंकणीचें जैत आनी आज तर कार्मेलीन ही भारतांतली क्लासीक कादंबरी म्हणून घेवन ते इंडियन नॉवेल कलेक्टीव म्हणून एक इनिशिएटीव नारायण मुर्तीन स्पॉन्सर केला भारतीय भाशांतल्या बऱ्यांतल्यो बरी कथा वेचून काडप आनी ताजो एक त्यो उजवाडा नव्यान उजवाडा हाडप ती पुनर अनुवाद करून ती परतून येवपाची आसा हे कार्मेलिनाचें जैत न्ही हें कोंकणीचें जैत न्ही कोंकणी भाशेंत बरयल्लें बरें साहित्य अनुवादून दुसरी भाशेनी वचपाक जाय ही सामकी गरज काळची पूण त्या खातीर 2 गजाली आमी याद धरपाक जाय कोंकणी जाका बरी कळटा ताका इंग्लीश बरी येवपाक जाय जाल्यारच तें वाचलें म्हणटकीच आमचें वाचन जेन्ना हांव म्हणटा तेन्ना फक्त कोंकणीचें वाचन म्हणना सगळे तरेचें वाचन जावपाक जाय इतर भाशांतलें वाचन जावपाक जाय मराठींतलें हिंदींतलें इंग्लिशींतलें बऱ्यांत बरें साहित्य संवसारांत जें आज गाजता आज पयर नोबेल प्रायज मेळ्ळें तागेलें साहित्य कोणें वाचलां ना पुस्तकां सोदून काडून विकती घेवन तें वाचूंक जाय तेन्ना कळटा नवी ट्रेंड कितें आसा मुराकामी इशिगुरो हे जपानीज लेखक खंय खंय पावले कित्याक पावले जपान कितें व्हडली इंग्लीश भाशेन बरयतात ना पूण ते अनुवाद जातकीच मागीर कितलेशाच भाशांनी पावतात तशें आमचें साहित्य एक फावटी अनुवाद जालो की मागीर इतर भाशांनी पावतले पूण त्या खातीर मुळावी साहित्य बरी आसूं साहित्य कृती बरी आसूं जाय आनी ती अनुवाद करपा खातीर आमचे कडेन बरी अनुवादकांचीय बी गरज आसा हें आमी लक्षांत धरपाक जाय आनी तेन्नाच आमचें साहित्याचो प्रसार कोंकणी साहित्य ह्या दर्ज्याचें आसा हें लोकांक कळपाक पावतलें सुदैवान कार्मेलीन सारकी कादंबरी 14 भाशांनी गेल्ल्यान 14 भाशांतल्या लोकां मेरेन ती पावली आनी तेंच आमचें जैत भाई म्हाका दिसता लक्ष्मण बाबाचो मुद्दो आसा तो असो की ताजो एक हें की कार्मेलीन ही कादंबरी कोंकणी हें जो आसा तो मेळना म्हाका बाजारा भितर कोणाकय आनी खूब जाणांनी म्हाकाय फोन केलो खंय मेळटली काय म्हणून म्हाका दिसता तो एक मुद्दो आसूं येता कारण अशी जी नॉवेल्स आसात कोंकणीतली म्हत्वाची जांकां एक हें पेणी म्हणपाक जाता आमकां ती आयज मार्केटा भितर ना ताची पुनरावृत्ती येवपाची गरज आसा म्हाका याद जाता माधवी बाय आसतना
दुर्दैवान माधवी सरदेसाय आमचे मदलीं गेले एक व्हडलें नुकसान जालें कोंकणीचें ताका एक विजन आशिल्लें जें विजन आज कोणा कडेन ना अशें म्हणना हांव पूण ताणें तेन्ना विचार केल्लो की ही कादंबरी आतां परतून पुनर्मुद्रीत करया म्हणून पण ती जावपाक पावली ना जावपाची गरज आसा आनीक अपेक्षा कोणा कडेन बाळगुपाची कोंकणी अकादेमी कडेन कित्याक कोंकणी अकादेमीचें काम पुरस्कार दिवपाचें न्ही कोंकणी अकादेमीचें काम एकाडेमीक काम करपाचें आनी जर एखाद्री पुस्तक बाजारांत उपलब्ध ना जाल्यार तें उपलब्ध कशें करून घेवपाचें ताणें पळोवपाचें आनी तें उपलब्ध करून दिवपाचें दुर्दैवान खरी गजाल की बरी बरी पुस्तकां शणै गोंयबाबली संवसार बुट्टी कादंबरी खंयच्याच भाशेंत अजून पावूं ना ताजें कारण कितें एक म्हणजे अनुवाद करपाक कठीण म्हणून पूण तें चॅलेंज म्हणून घेवपी आमचे कडेन आसा कोण गरज सामकी आज शणै गोंयबाबली पुस्तकां मेळनात पूण अकादेमीन तो एक बरो वावर केला 4 खंडांनी संपूर्ण शणै गोंयबाब आमकां उपलब्ध केला अशी ही काळाची गरज वळखून वावरपाची गरज आसा आनी त्या खातीर गोवा कोंकणी अकादेमी कोंकणी भाशा मंडळ ह्या संस्था कडेन आमी अपेक्षेन पळयतात म्हणजे खंयच्याय व्यक्तीच्या घडपान ताच्या शिक्षणीक संस्थेचो खूब मोठो हें आसता योगदान आसता तुमची मुळावी शाळा धरून तुमची पोदार कॉलेज ह्या हांचो म्हणजे बेजिकली म्हजो प्रश्न आसतो शिक्षण आनीक साहित्य किंवा ही सगळी टॅलंट्स हांचो ताळमेळ शैक्षणीक संस्था आनी त्या शैक्षणीक संस्थांक हो आपलोसो दिसप हें जैत आपलेशें दिसप हाजे विशीं म्हगेली पयली शाळा आशिल्ली ती 4 इयत्ता मराठी शिकलो तेन्नाची प्रथेक धरून परंपरेक धरून मराठी शिकलो पूण वाचपाक शिकलो तें म्हत्वाचें ताजे नंतर पुर्तुगेज शिकलो आवलां गेलो 2 वर्सां काय 3 वर्सां शिकलो प्रेमेग्राव गेलो सेकंड्रावा गेलो मागीर तेंय सोडलें आनी मागीर इंग्लिशी कडेन गेलो इंग्लिशीन मडगांव शिकलो मडगांवा माजोड्डेच्यान सकाळच्या 8 गाडीक धरप मडगांव वचप मडगांव 9 ते 1:30 पर्यंत स्कूल शाळेंत जातकीर खानावळींत जेवप कित्याक आनी कांय वेवस्था नाशिल्ली म्हयन्याक वताक खानावळी जेवतालो दनपारची गाडी नाशिल्ली सांजची 6 नंतर गाडी हो जो मागीर वेळ मेळटालो तेन्ना हांव वाचनां करतालो ह्या सगळ्या शाळांनी म्हाका आज पासून हांव जेन्ना म्हगे शाळो पळयतां किंवा आवलो पळयतां पुर्तुगेज ज्या जाग्यार 2 वर्स 3 वर्स शिकलो त्या आवलो पळयतां इश्कोला प्रिमारी तेन्ना म्हाका आनंद जाता आनी मडगांव जेन्ना वता तेन्ना मालभटांतल्यान प्रास जाता तेन्ना ही म्हगेली शाळा हांगा हांव न्यू इयराक शिकलां अशें हांव भुरग्यांक म्हगे नातरांक अभिमानान सांगता आनी ह्या शाळेन म्हाका खूब दिलां पयलें म्हणजे चंद्रकांत केरकार हो आमकां मराठी शिकयतालो आनी तो चंद्रकांत केरकार हो म्हाका तेन्ना खबर नाशिल्लें तो बरो व्हडलो चित्रकार म्हणून आनी तो महिला विद्यालयांत ती प्रिंसिपल आशिल्लो हेडमास्टर आशिल्लो आनी तो सांजचो पार्ट टायम कितें आमकां शिकोवपा येतालो आनी म्हाका याद जाता आमचे निबंध घालतालो तेन्ना मिना काकोडकार जी आमचे कोंकणी साहित्यकार आसा ती आनी हांव बरोबर एका क्लासान आसतालीं आनी तो आमकां दोगांचें खूब कौतूक करतालो आनी एक दीस तर म्हाका आपूण हाडून ताणें सांगलें तुवें मराठी कित्याक घेतला हांवें सांगलें म्हाका मराठी आवडटा म्हणून घेतला ना तुका मराठी येता तूं दुसरी फ्रेंच घे हें हांव इतल्या खातीर सांगता अशे तरेचे टिचर आमकां मेळ्ळे दुर्दैवान कितें जालें म्हगेलें सदांच लक्ष आशिल्लें तें भाशा म्हणजे स्ट्रॉंग पॉयंट म्हणजे कसो तेन्ना मराठी आशिल्ली मराठी हिंदी आनी इंग्लीश तिनूय भाशांक म्हाका उत्तम मार्क मेळटाले आनी वाचन बरें आशिल्ल्यान म्हाका भाशांची आवड आशिल्ली पूण आमी मॅथ्स आनी सायन्सा कडेन दुर्लक्ष केलें आय पेड हेविली फॉर दॅट आयुश्यांत केन्नाच फेल जालें ना पूण मॅट्रिकेक फेल जालो SSC सांगिल्लें वॉर्निंग दिल्ली म्हाका हेडमास्टरान प्रिंसिपलान सांगिल्लें तुगेली भाशा बरी आशिल्ल्यान तुका हिस्ट्री जॉग्राफी सगळ्या मार्क बरे पडटात तुवें वाचन चड जाता पूण तुगेलें मॅथ्साचेर आनी सायन्साचेर लक्ष ना आनी दुर्दैवान हांव फेल जालो SSC दॅट वॉज द ग्रेट शॉक आयुश्यांतलो पयलो व्हडलो फेल्युअर त्या दिसा पळय हांव रडलां तितलो आयुश्यांत भुरगेपणा पसून रडलें जाल्यार म्हाका खबर ना पूण ताजे उपरांत तें जें फेल्युअर जें म्हज्या वाट्याक आयलें दॅट वॉज हांवें धरलें की हाजे हांव चॅलेंज म्हणून घेतली हाजे मुखार केन्नाच आयुश्यांत खंयचोच फेल्युअर म्हणून पळोवचो ना परतून परिक्षेक बसलो मॅथ्साक आनी सायन्सीक दोनीकय म्हाका डिस्टिंक्शन मेळ्ळें ऑक्टोबराचे परिक्षेन पूण ऑक्टोबराचे परिक्षेन पसून जाल्यार हांव शाळेंत पयलो आयलो आनी ताजे नंतर हांव कॉलेजींत शिकलो ज्या कॉलेजींत शिकलो तें पोदार कॉलेजीन म्हणजे इतली बरी याद काडटा आज पासून कॉलेजींत हांव सदांच व्हडलो ऑलरावंडर आशिल्लो ब्रायट स्टुडंट नाशिल्लो म्हाका कॉलेजींत हांव NCCंत अंडर ऑफिसर पर्यंत पावलो नाटकांनी काम केलें बरयलें
इंटर कॉलेजीत कोंकणी कॉम्पिटिशन जे बंद पडिल्लें परतून रिवायव करून आनी ट्रॉफी हाडली. ताजे नंतर म्हाका कॉलेजीन बेस्ट स्टुडंट ऑफ द कॉलेज म्हणून प्रायज दिलें. आनी आतां कितले वर्सांनी म्हजी याद काडून जेन्ना तांकां कळ्ळें की हांव लेखक म्हणून 2-3 वर्सां फाटीं म्हाका पोदार रत्न हें अवॉर्ड दिलें. म्हाका खूब आनंद जालो. आनी पयलींच जेन्ना आमच्या म्हगेले प्रिंसिपलाची 100 वर्सां आयुश्याची जाताली तेन्ना तो भायर पडल्या खूब वर्सांनी, पण ताजी सेंटनरी बर्थ सेंटनरी म्हणून मेमोरियल लॅक्चर्स सुरू केली. आनी ताणें म्हाका रिक्वेस्ट केलो, म्हाका सांगलें की इनॉग्रल मेमोरियल लॅक्चर हांवें दिवचें म्हणून. आनी हांवें दिलें आनी तांकां खूब आवडलें. म्हाका हांव इतलें आतां परतून सांगता, आपल्या कॉलेजीन 40 वर्स खंय 50 वर्स जावन गेलीं हांव शिकल्यात. 1966 पास जालो. 55 वर्सांनी म्हाका म्हजी याद काडली, हाजी म्हाका अभिमान आसा. पण ती एक दुख्ख दिसता कितें, ज्या न्यू एरा हायस्कुलांत हांव शिकलो त्या हायस्कुलांत त्या वर्सा मिना काकोडकर सारकी लेखिका दिली. हांव त्या शाळेंत शिकलो, कितलेंय अवॉर्ड मेळूं पूण शाळेन म्हजी याद काडली ना. हाजी दुख्ख आज पर्यंत म्हाका जाता. हाजो अर्थ असो न्ही की त्या शाळेन म्हजी याद काडपाची. म्हाका शाळेची याद भरभरून येता. म्हणजे बरोबरचे कितलेशेच विद्यार्थी आसात मुंबय पाविल्ले, काल परत पासून म्हाका फोन आयल्यात, आमी बरोबर न्यू इयरान शिकताले ती याद काडपी. म्हाका ताजो आनंद आसा. एक आपल्या शिक्षणीक संस्थेन उगडास काडप खूब ताजे आनंद आसता. आनी आनीक म्हाका मुद्दाम आयच्या तरणाट्यांक सांगपाक जाय की भाईन सांगलें की आपूण 10वीक फेल जाल्लो. फेलियर इज नॉट द एंड ऑफ लायफ, फेलियर इज द बिगिनिंग. भाईन आनी ते चॅलेंज म्हणून घेतले आमी. हय भाई आमचे कडेन एक व्यक्ती डायरेक्ट जॉईन जावपाची आशिल्ली ऑनलायन, पूण ती कांय कारणां खातीर ऑनलायन जॉईन जावपाक पावली ना टेक्निकल कारणां खातीर. पूण ताणी व्हिडिओ करून धाडला, आमी जस्ट पळोवया. शुअर. पलाश व्हिडिओ प्ले करता. हॅलो हॅलो पप्पा. हांवूय घराकडे फोन केला काय तू मॅडम? म्हणते की आता ही वया संद सोडया नाका, तुका हांगाच रावया. खरेंच कितले दीस जाले हांव तुजे कडेन उलोवंक सोदता, पण म्हाका तुजे कडेन उलोवपाक संदूच मेळना. फोनूच म्हणजे फोन लागना न्ही, पूण तूं मेळना म्हाका फोनार. म्हणून मम्मी कडल्यान कळटा थंय कितें चल्लां तें. आनी ऑफकोर्स सोशल मिडिया, फोटोज हातूंतल्यानूच समाधान मानता. केन्ना काय म्हाका गोंयांत येवन तुका मेळत जाता. आयज आनी एक म्हाका जाणवलें, म्हणजे मनशाच्या आनंदान सुद्धा बरोबर कोणें आसप, आपल्या मनशान बरोबर आसप आनी सगळ्यां मदीं रावून तो आनंद शेअर करपाक मेळप हें कितलें गरजेचें हें मात म्हाका आज खरेंच कळ्ळें. आनी हाजे खातीर चड आनी चड हांव थंय आसूंक जाय आशिल्लें अशें दिसूंक लागलें. सद्या तुजेर पडटल्या शुभेच्छांच्या पावसांत थोडेशें आमकांय भिजूंक मेळटा. हाजो आनंद मान हांव व्यक्त करूंक शकता. तो एक वेगळोच आनंद. आनी खरेंच म्हाका त्या आनंदात जो आनंद मेळटा तो हांव सांगूंकूच शकना. फक्त एकूच की हांव केन्ना काय गोंयांत पावतलें म्हणून रावलो आसा. बाई रुपाली बाईची व्हडली धूव. बाई केन्ना पावता रुपाली? पेटी म्हणल्यार आय ऑल्सो मिस हर. खूब याद येता. सगळीं बरोबर मुखार व्हरता. न्ही म्हाका तें जालेंच. एक म्हणजे आज तातूंत भितर सगळ्यांत चड आनंद ताका जावपाचोच. पूण त्याच बरोबर जेन्ना म्हाका कोणी फोटोग्राफर येता आनी सगळी फॅमिली आपल्याक फोटो घेवपाक जाय म्हणटा तेन्ना रुपाली ना म्हणटा ताका जाणवता. वायट दिसता. पूण आतां एनिवे 17 तारखेक तें येतलें. 16 तारखेक आमच्या गोंयच्या गव्हर्नरान म्हाका सांगलें, आमकां आमंत्रण दिलां म्हाका आपल्यागेर यो म्हणून. सगळी फॅमिली घेवन यो म्हणून इन्सिस्ट करून सांगलां. सगळी फॅमिली घेवन यो. सगळी फॅमिली थंय पावना कित्याक रुपाली ना म्हणून. हें म्हगेलें पर्सनल दुख्ख म्हणटा. रुपाली एवरी स्टेप हांव रुपालीक मिस करता आज. भाई रवींद्र बाबाचो रायटर आनी फायटर हो मंत्र तुमी मुखार व्हेलो, पूण तो मुखार व्हरतना तुमी ताची व्याप्ती वाडयली. ताजे विशीं ती काळाची गरज म्हणून. रवींद्र बाबा कडच्यानूच हांव खूब शिकलां. म्हणजे विचाराक म्हगेल्या जी पारीश मारप म्हणटा किंवा विचाराक धार हाडप हें काम रवींद्र बाबानूच केलां. आनी तो विचार तागेलो विचार घेवनूच हांव फुडें गेलां. कांय नवें कांय केलें ना.
फक्त एकच कितें आय रिमेन ट्रुथफूल टू माय सेल्फ. हांवें म्हाका जें बरोबर दिसलां योग्य दिसलां तेंच घेवन हांव फुडें गेलां. आनी आज खरी काळाची गरज आशिल्ली. हांव रवींद्र बाबा आसल्यार म्हणजे विशेष काम करता आशिल्लो, पूण रवींद्र बाबान जें काम केलां तेंच हें काम देशाक आमच्या समाजांत जें जें कितें विकृत जाता, जें जें अयोग्य दिसता ती स्पश्टपणान उलोवप हें लेखकाचें काम. म्हाका दिसता म्हणजे पयलींचेय जे लेखक दुर्गा भागवत धरून इमर्जन्सी भायर आमी कितें केलें, जरी हांव तेन्ना भुरगो आशिल्लो म्हणजे तसो भुरगो न्ही, पूण इमर्जन्सी भायर जेन्ना हांवें पळयलें की सगळे लेखक खुबून उठिल्ले. इमर्जन्सी भायर धरताले भितर उडयताले, कित्याक तांकां तेदे वेळार तरी अभिव्यक्ती स्वातंत्र्याचेर मर्यादा हाडपाची आशिल्ली ना. कोणें ताका भकीक पडले, सगळे उबे रावले. आमगेले दुर्गा भागवत सारकी लेखक, निवेदिता सेन सारखे लेखक, खंयचे आनंदमुर्ती सारखे हेवटेंचे लेखक, हे सगळे जरी तांची विचारसरणी खंयच्याय पक्षाची आसूं पूण ते त्या विरोधात उबे रावले आनी तांचे कडच्यानच हांव देख शिकलो. आनी आज जेन्ना आमचो फ्रिडम ऑफ एक्सप्रेशन, जेन्ना फ्रिडम ऑफ एक्सप्रेशन आनीक आमची सगळी स्वातंत्र्य एकंदर स्वातंत्र्य, हांवें कितें खावपा जाय, हांवें कितें न्हिसूंक जाय, हांवें कितें उलोवंक जाय, हें जेन्ना परकी मनीस थारायता तें आमी कशें सोंसून घेवपाचें. मागीर आमी लेखक कसले. म्हणून म्हाका दिसलें की म्हाका दिसता हांव मुद्दाम उलयना, पूण तें येता बोमले देठांतल्यान येता. म्हणून हांव जेन्ना जेन्ना कितें अनाचार दिश्टी पडटा, जेन्ना जेन्ना कितें चूक दिश्टी पडटा तें उलोवपाक जाय आनी तें हांव उलयता येना. म्हाका पर्टिक्युलरली जेन्ना कलबुर्गी बरोबर हांवें काम केल्लें वचनान, हांव संपादक तो चीफ एडिटर. आनी एक दीस हांव जेन्ना हांगा नाशिल्लो भायर अमेरिके आशिल्ले कडेन म्हाका कळ्ळें की कलबुर्गीचो मर्डर जालो. म्हणून म्हाका खरीच जालें वय असलो सादो मनीस, केदो व्हडलो विचारवंत पूण सामको सादो, ताजो कित्याक खून जावचो ना. हांवें मागीर फोन करून गीता शेणयेक विचारलें इज इट द सेम कलबुर्गी काय म्हणून. तेणी सांगलें हय म्हणून. म्हाका इतलें वायट दिसलें. हे नरेंद्र दाभोळकर कितें करतालो, देशाचें वाट लायतालो, एका विचारसरणीचे लोकांक वायट दिसलें म्हणून ताजो मर्डर करप, हें अशे तरेचें जें वातावरण निर्माण जालां आनी तांकां शिक्षा जायना. हांव म्हणटा कितें जेन्ना कितें वायट जाता त्या वेळार जर ताका शिक्षा जाली दुसरी बुद्ध शिकतात. हांगा दुर्दैवान कितें जालां, आज कितेंय वायट कर तुका विचारपी कोण ना अशी एक भावना कांय लोकांच्या मनात निर्माण जाल्या. हें चुकीचें आनी देशाक हें जर अशें चलपाक दिलें देश काबार जावपाक वेळ लागचो ना अशें म्हाका दिसता. म्हणून उलोवचें पडटा. आनी उलोवप हें म्हणजे कर्तव्य म्हणून हांव उलयतां. कोणाच्या पर्सनल एकल्या मनशाचो राग आसा अशें न्ही, आनी तसो आसना. बट समाज योग्य मार्गान वचचो, समाज फुडें वचचो आनी वयर सरचो ह्या खातीर लेखकांनी, कलाकारांनी, सिनेमावाल्यांनी ह्या सगळ्यांनी उलोवप, व्यक्त जावप, अभिव्यक्त जावपूच पूण व्यक्त जावप हें तितलेंच गरजेचें. भाई हो प्रश्न हांवें तुमकां फाटल्या खेपे विचारिल्लो की प्रत्येक भाशीक चळवळी भितर वेगळे वेगळे घटक आसतात. दादले बायलो, जाणटे नेणटे, वेगळे वेगळे धर्मांचेर आधारीत, वेगळे वेगळ्या लिपयांचेर आधारीत, शैलींचेर आधारीत. आनीक जो समन्वय साधपी जितले लोक चड असतात, समजिकाय आशिल्ले लोक चड असतात एखाद्या भाशे भितर, तितले त्या भाशेची हें दरी कमी जाता लोकां मदली आनीक सगळे घटक एकठांय येवन काम करतात. कोंकणी भाशे भितर अशे वेगळे वेगळे घटक आसात इतिहासीक कारणाक लागून तयार जाल्ले. तांचे भितरले एक पूल सगळ्यां मदले म्हणून ज्या लोकां कडेन पळयता तातूंत सगळ्यांत मुखावेलें नांव जें येता आदारान तें तुमचें येता. सो कितें कारण ह्या सगळ्या फाटल्यान आनी कितें निश्पत्ती ताजी आतां पर्यंत तुमच्या नदरेंतल्यान? म्हाका दिसता आमच्या जाणटेल्यांनी जें काम केलां आनी म्हजे बरोबरचे जे साहित्यीक आसा, पुंडलीक बाबदर्या, महाबळेश्वर सैल आसात, ते पयलीं आमचे कितलेशेच लेखक बरयत आयल्यात. शंकर बाणारी, चंद्रकांत केणी हाजे पयलीं तांणी घालून दिल्ली बुन्याद, ताजे वयर आमी उबे आसात. म्हणजे हो ह्या लोकांक एकठांय केले बगर आमचो कोंकणीचो कोच म्हणना समाज. कोंकणी जाय ती आमकां परतून एक चुकीची एक कल्पना आसा की आमकां कोंकणी वयर सरिल्ली जाय. हें चुकीचें. कोंकणी वयर सरिल्ली जाय कारण कोंकणी समाज वयर सरिल्लो जाय. कोंकणी भास वयर सरली आनी कोंकणी समाजाची जर अबरगत गेली जाली तर नाकाच कोंकणी आमकां. पूण कोंकणी समाजाचो उद्धार जावचो, उदरगत जावची, कोंकणी विचार फुडें वचचे, कोंकणी मनशांचे विचार फुडें वचचे, ह्या खातीर कोंकणी लोकांची भास वयर सरपाची गरज आसा. म्हाका दिसता आमी मुळा सावन काम करत आयल्यात तेंच गोंयच्या सामान्यांतल्या सामान्य मनशांनी गोंय उबें केलां. गिरेस्तांनी आनी विशिश्ट जातीच्या तांकां मक्तेदारी आशिल्ली समाजाची त्या लोकांनी न्ही, पूण सामान्यांतले सामान्य मनशांनी. फॉर एग्जाम्पल सांगता,
कार्बी मनशांनी आमकां नुस्तें भरभरून दिलें. कार्बी जिवनांतले बारीक बारीक जिवनाची जी तासां आसात किंवा तांची टूल्स आसात ताजेर कोणें अभ्यास केल्लो ना. ताका लागून काल जे वापरताले म्हाका एक कौतूक दिसता, प्रकाश पर्येकार ताणें म्हादयचेर बरयतना म्हादयच्या विविध अंगांचेर बरयलें आनी नुस्तें धरपाचेर, नुस्तें पागपाचेर खूब बरयलें. पूण हाजें संशोधन अदीक प्रमाणांत जावपाची गरज आसा. जे आज प्रसाद पागी सारके तरणाटे भुरगे तो वावर फुडें व्हरतात. आमची सगळीं सांखव जे आशिल्ले गांवांतले ते आमच्या समाज आमचे कुणबी गावडी समाजांनी बांदिल्ले. ते तेन्नाचे इंजिनियर तांचे कडेन आशिल्लें तंत्रज्ञान आमच्या इंजिनियरांनी शिकूंक जाय. मुगेलो माजोड्डेच्यान वतना नुव्यान जो सांखो आशिल्लो तो बांदिल्लो बैलगाड्या खातीर साळ न्हंयचेर. बैलगाडी गेल्यो, मागीर कारेरी गेल्यो, मागीर बसी गेल्यो आनी मागीर नवो पूल आयलो. 2 वर्सां भितर तो पूल मोडलो. परतून त्या पुलाचेर वचचें पडलें. कारण तें तंत्रज्ञान इतली पोन्नें आसुनूय आज तिकून आसा. म्हणजे म्हाका अजून दिसता की नवें आनी पोन्नें हाजी जेन्ना सांगोळ घालतले आमी तेन्नाच गोंयची खऱ्या अर्थान उदरगत जावपाक पावतली. आनी हे जे वेगळे वेगळे प्रकार आसात, आतां पुर्णेचेर प्रकाश पर्येकारान कादंबरी येता, रामनाथ गावडेन आपल्या कादंबरींतल्यान जावं कथांतल्यान अशे विशय मांडिल्ले आसात. हे तरणाटेच भास गिरेस्त करतात आनी हाजे मुखार आनीकय ताजेर संशोधन म्हणजे हें जालें साहित्यीक वावर न्ही. साहित्यीक वावरांतल्यान येता, पूण एकाडेमीक जो वावर जाय तोय जावपाची गरज आसा आनी ती आज सदांच चड व्हडली गरज. आनी त्या खातीर हे जे वेगळे घटक आसात समाजांतले सगळे तरांतले तांकां घेवन कुळागरांत वावर करपी, कुळागरांतले आज ते सगळे कितल्योश्योच वस्ती गेल्यो, ते पाट उदकाचे आतां पाट दिश्टी पडनात. बांयक गेल्यो, नळ आयले. बांय आसली तेन्ना बांयचे बरोबर बांयची गाडी येताली, राजू येतालो, ताका कोळमी येताली, ताका कळसो येतालो, बुडकुलो येतालो. आतां 2 दिसांनी भुरगीं विसरतलीं अशें जातालें म्हणून. म्हणजे हें प्रिजर्व करपाचे खातीर म्हणून हांव म्हणटा परतून सांगता हो जो एकाडेमीक वावर आसा तो खूब कमी प्रमाणांत जाता, तो चड प्रमाणांत आनी व्हड प्रमाणांत जावपाची खूब गरज. भाई आतां तुमी सांगले की पुरस्कार हे एक तर हे ध्येय आसपाकच जायना लेखकांचे, तुमचे तर तें केन्नाच नाशिल्लें. आनीक अशे वेळाचेर जायते फावटी आमी अशें पळयतात की साहित्य अकादमी पुरस्कार सुद्दां मेळिल्ले वेगळे भाशांतले लेखक तांकां रोखडेच एक तरेचो अहंकार तयार जाता. तुमच्या बाबतीत इतल्या व्हड पावंड्याचेर पावन सुद्दां म्हणजे ज्ञानपीठ कुशीक दवरया आतां, पण एक राष्ट्रीय पावंड्याचेर पावन सुद्दां तुमी एकाच बरोबर इतले नम्र. म्हाका मुद्दाम सांगपाक जाय आमचे पळोवपी आसा तांकां की आज इतले म्हणजे 4-5 दीस सुद्दां जालो ना, खूब लोक सातत्यान भाईच्या घरा येत आसात. आयज सुद्दां कांय जाण घरा येयल्ली ते आमच्या स्टुडियोक येवन तांकां मेळून गेल्यात. आनी आत्तां सुद्दां भाईच्या घरा भाई तुमचे घरा कडेन लोक आयिल्ले आसा अजून, कांय लोक रावतात IMBचे लोक आयिल्ले आसात. म्हाका मेळ्ळा रिपोर्ट आतां उलयता तुमचे कडेन. सो अशें आसतना तुमचो हो तुमच्या साहित्यांतल्यान तुमी कडकसाण सदांच हाडली जी गरज पडटा थंय निर्भीडपणान, आनी एकाच बरोबर हो नम्र स्वभाव आनीक तो जाय थंय निर्भीडता कडकसाण ही कशी ते म्हाका दिसता प्रत्येकाचो एकल्याचो निजाचो स्वभाव आसता. आनी हांव उदय बाबा कडच्यान, रवींद्र बाबा कडच्यान अशी शिकलां. उदय बाबा कडच्यान खूब शिकलां. ही इज माय मेंटॉर ह्या बाबतींत. उदय बाब केन्ना आपल्याला तोल वचपाक दिना. कितलोय विरोधक पासून ताजे मुखार उबो रावलो, ताजे कडेन तो तर्कशुद्ध विशय मांडटा. ताजे कडच्यान म्हाका हें सगळें शिकूंक मेळ्ळा. पूण उदय बाबा राग आयला, उदय बाब राग जाता तोय पळयना हांवें. तसो म्हाकाय केन्ना केन्ना राग येता, आवाज वाडटा, चडटा. पूण आवाज वाडोवपाची गरज पडना. आपले विचार आपल्या कडेन स्पश्ट, आपणे मनांत जर स्पश्ट आसले जाल्यार दुसऱ्याक ते पटोवन दिवपाक वेळ लागना. आनी जेन्ना हांव म्हगेल्या विचारां कडेन प्रामाणीक आसता आनी म्हाका खबर आसता तेन्ना वाद घाले जाल्यार दुसऱ्या मनशाचोय विचार बदलूंक पावता. म्हाका दिसता वाद आनी वितंडवाद घालप ना, आक्रस्ताळेपणां उपकारचो ना. आमी कोणा कडेनय आमचे केदेय व्हडले विरोधकां कडेन आमी जर पावतले जाल्यार आमी शांत मनान आनी बरोबर योग्य पद्दतीन वाद घालून तांच्या मनाक पटोवन दिवपाक जाय. तेन्नाच ते आमचे बरोबर चलपाक लागतले. आज कोंकणीचें जैत जर जालां ताजें कारण सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक जो कोंकणी कडेन येवपाक खाकुडटालो ताका आज कळ्ळां की हे आमची भास ही हांगा वादाची गरज ना अशें. आनी म्हणूनच म्हाका दिसता आमी फुडें वचपाक पावल्या. वाद घालून काम फुडें वचना. आमी शांतपणान वावुरपाची गरज आसा. आनी तुजे सारकेले तरणाटे जेन्ना कोंकणी कडेन आयल्यात आनी कोंकणी कडेन कोंकणींत वावुरतात, कोंकणी म्हणना समाजांत वावुरतात, तेन्ना
तुमची देख घेऊन बाकीचे मनीस आवडतात. म्हणून आतां बाह्यअग्नी हो आतां सूत्रसंचालन इतली बरी करता की कितले जाणांक दिसता आपूण तुजे भशेन सूत्रसंचालन करचें म्हणून. जेन्ना कोणी आदर्श मुखार आसता तेन्ना ताचे फाटल्यान कितलेशेच लोक येतात. आनी तूं म्हजे बाबतींत म्हणटलो जाल्यार हांव हेका सांगता, हांव केन्नाच पुरस्कारान हुरळून वचप हें म्हणजे स्वभावांतूच ना. खूब जोडले, पयशे जोडले नात पूण मनशां खूब जोडली. म्हाका नित्यानंदाची याद येता, तो खंयच्या पुरस्कारा खातीर काम करतालो. नित्यानंदान इतली कोंकणी खातीर काम केलां, लोकां खातीर काम केलां, सगळे लोक आपलीच समजून हे अशे तरेचे वावुरपी जेन्ना आमकां मेळटात तेन्ना मागीर कळटा आमचे वावराचें मोल कितें. नित्यानंद वावुरता तेन्ना कळटालें अरे हें म्हगेलें काम हांवें करपाचें, ताणें करपाचें करप अशें दिसतालें. पूण तो म्हणटालो भाई तूं बस हांव करता. ह्या तरेचे हे जे तरणाटे आसात न्ही तेच तांच्या हातांत आमी ही घुडी दिल्या आनी तो वावर फुडें व्हरपाचो. हांव ह्या पिरायेचेर इतलें सांगता की तुमी सरा फुडें म्हणजे फाटल्यान हांव आसा पूण म्हणजे तांचे कडच्यान म्हजी अपेक्षा आसा आनी आय एम व्हेरी ऑप्टिमिस्टीक की तांच्या हातांत कोंकणीचो फुडार आनी गोंयचो फुडार म्हणया सुगूर आसा. भाई तुम्ही नित्यानंदाचो उगडास केलो म्हणून मुद्दाम म्हाका याद आयली की नित्यान सदांच म्हणचे की भाई आमी काम करीत रावले न्ही चळवळी भितर, आमी केन्नाय बरोवपाक वेळ दिलोच ना. बरयलें जाल्यार आमकांय पुरस्कार मेळटले आशिल्ले न्ही, पूण मागीर ताणें म्हणप की आमकां समाधान पुरस्कार दिल्ल्याचें म्हणून लोकांक. कितले पुरस्कार आमी दीत आयले तशें तुमकांय मी भाग्य पुरस्कार दिवपाचे लागिल्ले आसतले. सामकें खरें. हांव फक्त एक फावट आमचे पळोवप्यांक परत एक फावट सांगता. आमच्या स्क्रिनीचेर थंय नंबर आसा 8788728784. भाई आमचे बरोबर आनीक 15-20 मिनटां आसतलो. भाई आनीक 15-20 मिनटां आमचे बरोबर आसतलो. कोणाकूय तुमकां सपोज कितें विचारपाक जाय जाल्यार भाई तुमच्यांनी विचारूं येता. भाई कोंकणी चळवळ ही सामकी म्हणजे कोंकणी ही भाशा काय ही लिपी हांगच्यान सुरू जाल्ली आनी पुर्तुगीज काळांत तर बरेचशा काळां भितर तिचेर बंदी आशिल्ली उलोवपाक लेगीत. थंयच्यान आमच्या जाणटेल्यांनी ती सांबाळून दवरली आनी आयज भाशा 2 ज्ञानपीठ मेळपाच्या हाजेर पावल्या. तुमी आयच्या हाजेर खूश आसात किंवा आनीक कितें आमी मेळोवपाक जाय अशें तुमकां दिसता? खरें सांगपाक म्हणजे असमाधानी वृत्ती पळय आसता न्ही ती तुका फुडें धुकळटा. हांव जर ह्या पावण्यार आज खूश रावलो आनी समाधानी आसा म्हूण सांगलें जाल्यार आनी काम करपाची गरज ना. पूण म्हाका दिसता ही जी असमाधानी वृत्ती आसा तीच आमकां फुडें वचपाक प्रवृत्त करता आनी म्हाका दिसता ही खूब गरजेची गजाल. आतां कितें म्हणलें तुवें म्हणजे कोंकणी भाशा आयज ह्या हाजेर पाविल्ले कडेन तुमी समाधानी आसात आनी फुडें आनी कितें कशें वचूं येता अशें तुमकां दिसता? काळाक धरून आमी फुडें वचपाची गरज आसा. आमी भुरग्यांक तापयतात, मोबायल घेवन बसला, फक्त टीव्ही पळयता, फक्त लॅपटॉप घेवन बसता. ती आयची गरज. म्हाका जेन्ना कितें अडचण येता तेन्ना आमगे नातवाक सांगता अरे म्हाका दाखय मातशें आमगे चुकून पळय हांगा हें कितें करप आतां. आनी तो नातू कितलो ल्हान आशिल्लो तेन्ना पळय 8-10 वर्सां आसतना बसून तो येवन म्हाका दाखय हें अशें करप पप्पा जालें मेळ जालें काम. म्हणटकीर तांचे कडेन आमी पळयतना तेंचे आपली वाट लायतात किंवा तांचे दोळे पेड्ड्यार जातले, तांचे विचार कसले जातले, कित्याक कितें पळयता आसतले हे दुबावान पळयतात. तशें करपाक जायना. तांकां फ्रिडम दिवपाकच जाय, तांचेर नदर आसपाक जाय. आनी म्हाका खूब जाणां जाणटे लोक मेळटात शी ते भुरगो फक्त लॅपटॉपाचेर कितें पळयता म्हूण कोण जाणा. सामकें सोंपें ताका लॅपटॉप दिवपाचो आनी ताका 4 चौगां मदीं बसोवपाचो. तुका जाय तें कर. 4 चौगां मदीं तो योग्य पळयतलो, बरें तेंच पळयतलो, आमचे नदरे मुखार पळयतलो. फक्त ताका तागेर बंद कुडी वचून तूं कर अशें सांगनाका कळना. पूण ताजेर जर तितलेंच लक्ष आसल्यार पुरो जशें कितें आमकां खायन दिसता, चोरून दिसता तेन्ना आमी कोण आपल्याक पळयता कारण पळयता पळय तशेंच हांगाय बी योग्य तें आपणें पळोवचें अशें दिसतलें जाल्यार ताजेर फक्त नदर आसची भायल्यान. पूण ताका फ्रिडम जाय. ताका आयज जी टॅक्नोलॉजी आसा त्या टॅक्नोलॉजी वरवींच कोंकणीचोय विकास जावपाक जाय, आमचें साहित्य फुडें वचपाक जाय. ती सामकी काळाची गरज. आमी काळाची वाट आडावूंक शकनात. काळा बरोबर भुरग्यांक वचून फुडें वचपाक दिवपाची गरज आसा. भाई मुखार वच्चे पयलीं हांव जस्ट आमचे पळोवपी जे आसा तांचे खातीर परत एक फावट सांगता. आमी फेसबुकाचेर ही कार्यावळ लायव्ह चालू आसा.
आणि तुम्ही बरेचशा जाणांनी म्हाका कंट्रोल हातूंतल्यान हें मेळ्ळा त्या प्रमाणे क्वेश्चन हातूंत घाल्यात म्हणून कमेंट बॉक्सांत उपकार करून कारण ते तशें घेवप आत्तां म्हाका शक्य ना. तुम्ही जर प्रश्न विचारले फोनाचेर, फोन नंबर दिला त्या फोनाचेर, जाल्यार मातशें बऱ्याक पडटलें आणि 10 ते 15 मिनटां कार्यावळ चलतली. सो त्या वेळा मजगतीं आमकां जर शक्य जालें तुमी कमेंट बॉक्सांत घाल्ले ते प्रस्न, पलाश आनी अनीश जर म्हाका शक्य आसत जाल्यार प्रस्न जर हांगा पावले जाल्यार हांव घेतलोच मुजरत. पण ताचे परसय तुम्ही जर ते सकयल दिले त्या नंबराचेर जर फोन करून विचारले भाई कडेन डायरेक्ट, कारण ही कार्यावळीचें स्वरूपच अशें की थेट संवाद भाई कडेन. ही एक संद तुमकां पलाश अग्नी स्टुडिओजान दिल्या. सो ताचो फायदो घेवचो. डायरेक्टली ह्या फोन नंबराचेर तुमी फोन करचे अशें तुमचे कडेन मागता. भाई आमी ज्ञानपीठ मेरेन पावले, एक दोन ज्ञानपीठ मेरेन पावले. आतां फुडली मोख कोंकणीची एक फुडारी म्हणून आनी लेखक म्हणून कितें आसची अशें तुमकां दिसता कोंकणी भाशेची? भाशा सगळ्यां मेरेन पावची. कोंकणी भाशकांची संख्या कितली आसा ती म्हत्वाची न्ही, क्वॉन्टिटी परस क्वॉलिटी ही चड म्हत्वाची. कोंकणी भाशक ह्या देशांत खूब कमी. तशें इडीश भाशेंत बरोवपी आयझक सिंगर हो नोबेल पुरस्कार घेवपाक पावलो. 50 लाख लोकांची भाशा म्हणजे ते कठीण न्ही. आमच्याय भाशेंत नोबेल पुरस्कार घेवपी लेखक तयार जावंक शकतात. आमची कोंकणी भाशक लोकांची संख्या जवळ जवळ 50 लाखांच्याच आसपास आसा, 40 लाखां वयर आसा. पूण ते सगळे कडेन पातळिल्ले आसात. थोडे कोंकणी भाशक आसात ते दुसऱ्या राज्यां आसा म्हणजे दुसरी भाशा उलयतात. मुळांत कोंकणी उलोवपी रणजीत होसकडे सारक्या व्हडलो लेखक, येदो व्हडलो कवी, तो कोंकणी भाशक, तो इंग्लिशीन बरयता. विवेक शानबाग सारको कोंकणी उलोवपी, तो कन्नड भाशेन बरयता. जयंत कैकणी कोंकणी भाशक, गिरीश कर्नाड कोंकणी भाशक, पूण उलयतात दुसरे भाशेन. तांचें कॉन्ट्रिब्युशन दुसरे भाशेन जातात, हरकत ना. जशी त्या भाशेंतय बी ताणें अवश्य बरोवचें, पूण कोंकणीक फाटकन नासतना. म्हाका दिसता की एक फावटी गोंयकारांनी जर देख घालून दिली, आज गोंयकारांची देख घेवन हांव म्हणटा एक फायदो जालो तो. मंगळूर वाठारांत कोंकणी विशींची जी जागृताय आज जाल्या ती खूब व्हडली. आज म्हाका दिसता कोंकणीचो वावर गोंयांत जितलो जाता, गोंयांत जितलो जाता ताजी परसय चड, तितलोच किंवा ताजे परसय चड मंगळुरांत जाता किंवा त्या वाठारांत जाता. हे खूब हे आशे दाखयता आमकां की कोंकणी फाटी ना तर फुडें वता. आनी थंय वेगळे वेगळे वाठारांत जातात. पयलीं फक्त नाटकां जातालीं, पयलीं चापरा सारकेलो फक्त कविता करतालो. आज थंय कथा, कविता, कादंबऱ्यो आनी वेगळे वेगळे प्रकारांनी चॅनल सुरू जाल्यात. ह्या चॅनलां वरवीं कितले लोकां कडेन ते पावतात, देशांत आनी विदेशांतय बी. हें खूब म्हत्वाचें. ह्या खातीर मेरविन रॉड्रिग्स, विल्सन कटील, एच.एम. पेर्नाल हांचें आमी कौतुक करपा जाय. आनी तांकां न्ही गोंयांत हाडून तांचे कडच्यान आमी देख शिकूंक जाय. आमी अशे वेगळे वेगळे अशे कंपार्टमेंटांनी रावतात तेंय बरोबर न्ही. आनी त्या नदरेंतल्यान आमचो चडांत चड प्रयोग जावपा जाय, प्रयत्न जावपा जाय. हें सामकें गरजेचें. जेन्ना आमी सगळे एक म्हणून वावुरतले, मेंगलोरा आशिल्ले किंवा कोचिना रावन काम करपी कोंकणीचे, जावं तो रमेश पै, जावं आर.एस. भास्कर किंवा ताजे बरोबरचे वांगडचे इतलेय लोक आसात, खूब बरें मेळटा. सुर्या अशोक सारकी एक बायल मनीस कितले सुंदर साहित्य रचता, पूण तांच्यो मर्यादा तांकां आसात. पूण आमी सगळीं एक जातले. जशी मूठ एकठांय करतकीर 5 बोटांची मूठ घट्ट जाता, तशी आमी सगळे कडचे जर एकठांय जाले जाल्यार आमची एक बरी सॉलीड अशी मूठ तयार जातली. आनी तशी जावची ही म्हजी अपेक्षा. मागीर मुलाखतीच्या निमाणे कडेन, संवादाच्या निमाणे कडेन वचचे पयलीं जस्ट परत एक फावट सांगता सगळ्यांक की आमचे कडेन फक्त लास्ट एक 5-10 मिनटां उरल्यात. सो कोणाकूय प्रस्न विचारपाचे आसल्यार तुमच्यांनी विचारूं येता. जर शक्य आसत जाल्यार तुमी जे हाजेर फेसबुकाचेर जे कमेंट बॉक्सांत प्रस्न विचारिल्ले आसात ते घेवपाचो यत्न करतलो. म्हाका जर तो ते प्रस्न हांगा पावले जाल्यार एक फुडल्या 2-3 मिनटां भितर. भाई एखाद्या आवय बापाय खातीर जशी भुरगीं सगळीं सारकीं आसतात, समान आसतात, जालें जाल्यार सुद्दां एक मातशें इल्लें चड आवडीचें म्हणून आसूं येता एखाद्या भुरग्याक एक फावटी. तशें तुमच्या कारण आतां ज्ञानपीठ जो पुरस्कार आसा तो तुमच्या साहित्य सेवे खातीर मेळ्ळा इतल्या वर्सांच्या, एका ठरावीक पुस्तका खातीर न्ही. पण तरी आसतना जर तुमच्या आतां पर्यंतच्या साहित्य प्रवासांतली एखादी साहित्यीक कृती जी तुमकां चड भावल्या अशें जर खंयची ती हांवें जर विचारली आनी ती कशी एकूणच प्रक्रियेंतल्यान जल्माक आयली जाल्यार ती खंयची साहित्य कृती आनी ताची जल्माची प्रक्रिया? तूं म्हणटा तशें सामकें खरें. खूब कठीण प्रस्न. खंयची भुरगीं बरीं दिसता. म्हाका रुपाली आवडटा, मेघन वेगळी काना खाती आवडटा, सोबिता ताची प्रसादी वेगळी आवडटा, पूण एकणे म्हाका चड आवडटा म्हणून सांगूंक शकना. तशें साहित्य कृती बद्दल तरी तातूंत म्हाका आवडिल्ली आनी
लोकांकय आवडिल्ली. अशी जर साहित्य कृती म्हणली जाल्यार म्हाका दिसता भुरगीं म्हगेली ती ही कथा एक वेगळे पावंड्याचेर वचपी कथा. आनी आतां पयर जी हांव दोनूय वेगळे प्रवासांतले 2 पेणी ही हालीं जी सपनाळी जाग म्हणून आयल्या ती कथा, ह्या दोनूय कथांनी म्हाका खूब समाधान दिलां. म्हाका समाधान दिलां, वाचकान दिलें तें वेगळें. भुरगीं म्हगेली ती ही कथा म्हाका जेन्ना हार्ट एटॅक आयलो आनी हांव तातूंतल्यान निवळपाक लागलो, ICUंतल्यान म्हाका रुमार हाडलो. पूण डॉक्टरान सांगिल्लें चड उलयनाका म्हणून. म्हाका एकलो मेळपा आयलो आनी ताणें सांगलें तुगेली, ताणें सांगलें तूं उलयनाका हांव उलयता म्हणून. आनी तो उलयत रावलो. आज आपूण गेल्लो आनी थंय तो गव्हर्मेंट ऑफिसर, एक्विजिशन ऑफिसर, इरिगेशनाक खंय काम करतालो. आनी तो म्हणलो आमी थंयच्यान गव्हर्मेंटान लँड एक्वायर केल्लें, ते एक्वायर करपाक गेल्ले कडेन बायल आमकां तापोवपाक लागली ही आपल्याली भुरगीं हितून मारता म्हळ्यार कितें, तेगेच घरान दारां कितें झाडां आशिल्लीं. तर तिका समजायता म्हणसर नाका पुरो जालो अशें म्हणलें. टट्ट करून म्हाका तें हांव तेन्ना हातूं आशिल्लो, म्हणजे निकतोच एटॅक येवन गेला, अजून 8 दीस जावनात. आनी बायलेक सांगलें मातशी इतलेंच बरें म्हणून. आनी ताणें ती म्हाका नांव सांगलें आसुसेना म्हणून. तें म्हाका इम्पोर्टंट न्ही पूण तिका सांगलें आसुसेना माय, ती म्हगेली भुरगीं म्हणटा. माड वतात भुरगीं झाडां कातरपाक, ती म्हगेली भुरगीं म्हणटा इतलेंच. आनी तें हांव विसरलो मागीर. मागीर ते तातूंतल्यान भायर सरलो, घरा आयलो, 1 म्हयनोभर गेलो. आय वॉज आवट ऑफ डेंजर आनी आतां निवळपाक लागलो. आतां हॉस्पिटलाची सगळीं बिलां घेवन बसलो, दोतोरांनी रसिट्स. तातूंत भितर एक कागद मेळ्ळो म्हाका आनी तातूंत म्हाका कळना. म्हणजे हांवें ताणें एकदां घालो मदीं हांगा. ती म्हणली हांव नको, तुवें बरयलां अक्षर तुगेलें. हांव तिका ब्लेम केले भशेन केलें. तिणें सांगलें ना म्हाका याद जायना पूण तुवें म्हाका सांगिल्लीच म्हाका बरय म्हणून. मागीर तिकाच याद जालें. तिणें सांगलें तो आयलो न्ही की सांगतालो तुका, आनी तेणें म्हाका सांगिल्लें तुवें बरय म्हणून. तिका दिसलें हांव बरयटा म्हणजे सेन्सिसा ना म्हणून. पूण तेन्ना आय वॉज इन परफेक्ट सेन्सीस. पूण मागीर त्या कागदाचेर हांवें ती बरयली. बाकीचे तेन्ना कोंकण रेल्वे लागून लँड एक्विजिशन चालू आशिल्लें, तातूंतल्यान ती कथा निर्माण जाली. त्या कथा बरयतनाय बी म्हाका आनंद मेळ्ळो. बरयले उपरांत ती सगळ्याक म्हणजे वचत थंय म्हणजे तमीळ भाशेंत गेली, हिंदींत गेलीच पूण तमीळ भाशेंत गेली आनी खंयचे खंयचे भाशांनी पावली. आनी थंय बी प्रत्येका कडच्यान म्हाका तितलोच बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. ह्या म्हाका दिसता अश्यो प्रत्येक कथे फाटल्यान जी कथा आसा ती सांगली जाल्यार हांव 1-2 पुस्तकां बरोवन जातलीं. आनी ह्या दिसान तुमगे कितें जालां, मुगे वाचन वाडलां. आनी मुराकामी, शिगोरो हे म्हाका इतले आवडपाक लागले की मुगे मातशी शैली ती म्हगेल्या थोडोसो बदल जाला. म्हणून जमलें जाल्यार भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी चड करून म्हगेली सपनाई जाग बिंब दिवाळी अंकांत ही आयल्या छापून. आनी ती वाचची कित्याक आज कोंकणी साहित्यान जे नवे ट्रेंड येतात ते लोकांक कळनात. ते शिकून घेतले जाल्यार नवे वाचपा जाय. आनी म्हगेली जी कादंबरी जीव दिवूं काय च्या मारूं ही कादंबरी ते टायटलाचेर कळटा कसली विक्षिप्त पिशीपणाचें टायटल म्हणून. पूण ते जाणी आल्बेर कामू हो फ्रेंच लेखक वाचला तांकां कळटलें की तागेली एक फेमस कोट आसा, शूड आय किल माय सेल्फ ऑर हॅव ए कप ऑफ कॉफी. ताजेरूच आधारीत आमी हें टायटल घेतलां. आनी ही कादंबरी जेन्ना अनुवादीत जाली शैलान ती मराठीन केली. ते माली मराठीन करपाक जाय आनी तूं कर. मागीर ताणें ती घेतली जबाबदारी. आमी पळयली ताका हेल्प केलो किंवा ताणी बरोवन घेतली. आनी ती एक दीस विश्वास पाटलाच्या हातान दिल्ली. म्हणजे तिगेलें मराठी कशें जालां तें पळोवपाक. कित्याक तिणें पयलें व्हडलेशें बरोवन आनी हें 400 पानांची कादंबरी म्हणून. तो सामको ताणें म्हाका म्हणलें भाई तुमी 25 वर्सांचे तरूण वाचतात. आनी ताणें काडली आनी ती हाका दिली अशोक कोठावळे मेजेस्टिकचो प्रकाशक. म्हाका एक दीस अशोक कोठावळेचो फोन, अजून आपली भेट कशी नव्हती झाली काय म्हणून. इतली बरी कादंबरी आपल्या हातान पडल्या, आपणाक छापपा परमिशन दी म्हणून ती येता फुडल्या म्हयन्यात. आनी हातूंत पावली, कन्नड भाशेन पावली. कन्नड लोकांक खूब आवडली म्हणून घेतली. पूण गोंयांत जाय तितलो रिस्पॉन्स मेळूना. आनी दुर्दैवान आमचे मदीं एक कोंकणी वाचपी मराठी वाचनात, मराठी वाचपी कोंकणी वाचनात, हें अशें जालें पळय तें खूब चुकीचें. साहित्य हें साहित्य आसता, भाशा मागीर येता. हें जर लक्षांत घेतलें जाल्यार हे वादी सोंपतलो आनी साहित्य गोंयचें मुखार वतलें. तें मागीर मराठी आसूं, कोंकणी आसूं, पुर्तुगेज आसूं, इंग्लीश आसूं.
भाई म्हजो निमाणो प्रश्न तुमकां ताजे पयलीं प्लस एखादो म्हत्वाचो प्रश्न जर कमेंट बॉक्सान आयिल्लो आसा जाल्यार म्हाका जस्ट कम्युनिकेट कर हांव भाईक विचारन तो भाई तुमी उल्लेख केलो आत्तां तुमच्या अटॅक आयिल्लो ताजो तुमकां तुमच्या जिवितांत अशीं 2-3 दुयेंसां येवन गेलीं आनीक आमी तुमचे कडेन फक्त एक लेखक म्हणून पळयनात ताजे मुखार वचून व्यक्ती म्हणून तर पळयतातच पण एक अशे पॉझिटिव्ह विचारसरणीचे मनीस म्हणून तुमी दारांक आयिल्ली यमाक धांवडावन घाला आनीक म्हाका उगडास जाता की साहित्य अकादमीची बसका आशिल्ली सावथाक खंय तरी सावथ इंडियेक आनी अशा वेळाचेर तुमी दुयेंसांतल्यान निवळून घरा येयल्ले आनी 5-7 दिसां भितर तुमी सगळे हे घेवनच थंय सो हे सगळे म्हणजे मुद्दाम आमकां म्हाका आमच्या ऑडियन्साक आयकुपाक आवडटलें म्हाका तुमी सांगिल्लें पयलीं एक चूक तुमी केल्या हांवें यमाक धांवडावन घालना यमाक राव म्हणला हांवें मातसो राव म्हणला ना ना तो सगळ्या कडेन मेळटलो म्हाका मेळपा आयलो तेन्ना ताका सांगलें मातसो दारांत बस म्हाका आनी काम करपाचें आसा म्हणून आनी हांव जाणाशिल्लो तो कितलोय वेळ बसपाक तयार आसा ताका हांव थंय बसोवन दवरतलो आनी हांव म्हगेलें काम करीत फुडें वतलो जेन्ना म्हाका कॅन्सराची सर्जरी जाली आनी जवळ जवळ 3 दीस हांव ICUतूच आशिल्लो आनी मागीर तातूंतल्यान भायर सरलो आनी 10 दिसांनी परतून आपयलो ते हे काडपाक स्टिचीस काडपाक आनी मागीर म्हाका 1 म्हयन्यान काय 1.5 म्हयन्यान हांव तेन्ना साहित्य अकादमीचेर कोंकणीचो निमंत्रक आशिल्लो एक्झिक्युटीव बोर्डाचो मेंबर आशिल्लो आनी म्हगेली मिटींग आशिल्ली लँग्वेज कमिटीची मिटींग कोचिना दवरिल्ली आनी ती हांवेंच दीस थारायिल्लो 3 म्हयने पयलीं थारायिल्ली मिटींग आनी हांव मिटींग नासतना कशें जातलें तेन्ना JB मोरायस आशिल्लो आनी तो म्हगेलो जनरल कावन्सिलाचो मेंबर आशिल्लो तो एटेंड करता आशिल्लो म्हळ्यार आमी वचपाचीच मना आयली म्हज्या घरा कडेन सगळें हे आतां तुगेलें ऑपरेशन जाता तें आसा जाल्यार वचून जायना आनी तेन्ना कितें आशिल्लें म्हगे सर्जरी जातकीर खाक्यांत एक ट्यूब घालतात आनी ते जेन्ना सिरोमा म्हणजे रगत मिश्रीत उदक जें आसता ते सादारण एक 10-15 दीस येतले म्हूण सांगिल्लें आनी ते पावच आसता रबरा हाचे प्लास्टिकाचे ते पावच भरतकीच ते एमटी करप म्हणजे भायर वचून मान्नात तें उडोवप आनी ते दुसरें परतून ते आनी थोड्या वेळान परतून भरता अशें करून 10 दीस चलतलें म्हूण सांगिल्लें 10 दिसांचे 20 दीस जाले म्हयनो जालो 1.5 म्हयनो जालो सोंपना दोतोर म्हळ्यार कांय ना जाता एक वेळ येता पूण मागीर दोतोराक विचारलें डॉक्टर म्हाका मागीर कोचिनाक वचपा जाय तेन्ना तुमकां दिसता हांवें वचचें न्ही म्हणून बायले उजेर विचारलें कित्याक मागीर फाल्यां ती नाका म्हणटली म्हणून दोतोरान सांगलें कसो वतलो विमानान वच म्हणालो कळना आनी हांव गेलो आनी आडायताली पूण गेलो आनी ती म्हाका मदीं मदीं वचून मिटींग चलताली एक वरभरान सुमार परतून वचून तें हांव ताका सकयल बटन आसतालो तो काडप बेसिनांत तें रगत उडोवप परतून बांदून आनी येवन बसप तांकां तें अजाप जातालीं भुरग्यांक म्हाका तातूंत कांय दिसलें ना कांयच दिसलें ना इट इज आय थिंक म्हाका दिसलें हांवें तें म्हज्या नशिबान आयलां तें हांवेंच भोगपाचें म्हाका तेन्ना तातूंत कांय दिसलें ना आनी हांव दोतोरा कडेन स्पश्ट विचारतालो दोतोर म्हाका तें बंद जायना जालें रगत कितले ते 8 म्हयने 9 म्हयने हांवेंच डॉक्टर शेखर साळकार म्हाका तपासतालो तो मागीर मातसो हें जालो पयलीं म्हाका ताणें बरो धीर दिलो मागीर तो म्हाका भाई तूं ताका वचून विचारून आयल्या बरो आनी मागीर हांव मुंबय गेलो डॉक्टराक विचारलें डॉक्टर मागीर सी आय एम ए रायटर सो आय डोंट मायंड इफ यू टेल मी दीस इज ए टर्मिनल डिसीज and you are not going to survive with this and this will continue for certain days हांव मागीर एक्सेप्ट करता दोतोरान सांगलें म्हाका यो माल भितर कॅबिनात बसयलो आनी ताणें म्हाका कांय गजाली सांगल्यो आनी हांवें सांगलें म्हाका मागीर तुवें सांगलें म्हूण वायट दिसना पूण तूं म्हाका सांगिल्लें 20 दिसांनी बंद जातलें 15 दिसांनी बंद जातलें अजून 8 म्हयने जालीं तर कित्याक बंद जायना 9 म्हयने जालीं ताणें सांगलें म्हाका पळयलें आनी सांगलें 15 दीस राव जातलें आनी 15 दिसांनी ताणें बंद जालें पूण खंयचेंय दुयेंस आपले वाट्यार आयलें तें एंड ऑफ द अशें समजुचें देर इज नॉट एन एंड ऑफ द टनल आनी एनी टनल तुका जेन्ना क्रॉस करता तेन्ना देर इज लायट म्हणटकीच हांव त्याच नदरेंतल्यान सदांच एट द एंड ऑफ द टनल देर लायट आसा ती लायट पळोवपाचे नदरेन हांव प्रवास करीत आसा आनी तशें करीत रावतलो आनी सगळ्यांक तशेंच वागचें अशें म्हाका दिसता एक प्रश्न आयिल्लो हा फोन आयिल्लो सर स्वारबाब हॅलो आनंद उलोवा हय हय विश्वनाथ बाब स्वार हय ओके हांव विश्वनाथ स्वार उलयतां हय सगळ्यांत पयलीं म्हळ्यार खूब खोस जाली थँक्यू आमी तुजें जें परितोशक मेळ्ळें साहित्य अकादमी अवॉर्ड स्वारबाब डायरेक्ट प्रश्न विचार कित्याक जाणा आमचे कडेन सामको कमी वेळ आसा आमच्या घरांत दिवाळी आशिल्ल्या भशेन जालें धन्यवाद मागीर प्रश्न सांग प्लीज प्रश्न म्हणटा
म्हाका दिसता आताची जी पिळगी आसा तांकां लिखाण करचेल्या खातीर आमी कशें प्रोत्साहन करचें कोणूच बरोवपाक सोदनात आताची नवी पिळगी आसा ती Yeah. हाव टू इन्स्पायर देम. म्हाका दिसता आमी घोड्याक उदका कडेन पर्यंत व्हरतात ताका उदक पिवपाक फोर्स करून जायना आमच्यांनी. तो जाय जाल्यार पितलो म्हणजे ताज्या हातांत बरी पुस्तकां दिवपाची ताका बरें वाचन करपाक लावपाचें. फकत कोंकणी न्ही, कोंकणी येवपाकच जाय पूण ताका बरें बरें साहित्य दिवन ताजी कलान घेवन ताका जर बरें साहित्य ताच्या हातांत दिलें जाल्यार तातूंतल्यान ताका बरोवपाची उर्मी येतली आनी तो बरयत रावतलो. पूण बरोवपाक कोणाक फोर्स करनाकात, पूण जाका ताचे कडेन बरोवपाची कला उपजत आसा तांकां प्रोत्साहन दिवपाचें, तांकां आडायनाकात. अभ्यास आसा, परीक्षा आसा, आसूं. एक वेळार परीक्षा चुकल्या जाता पूण बरयता तें बंद जावपाक जायना अशें. एक जर भुरग्यान जर कोणी एक दर्या एक 20-15-18 वर्सांचो भुरगो ताका कादंबरी बरें दिसल्या आनी तागेली परीक्षा इंटरनॅटची आतां म्हणून आमी 12वीची लागीं पावल्या, ताका सांगपाचें 12वीची परीक्षा फुडल्या वर्सा आसतली, तूं कादंबरी बरय. अशें आमचे कडेन जायना. कारण आमकां दिसता की शिक्षणाचेर आमचें भविश्य अवलंबून आसाय बी, पूण आमी तितल्याचेरच निंबून रावपाक जायना. आमी शिक्षण घेतात तें नोकरी मेळपाक जाय म्हणून, जोडपा खातीर आमकां फुडें उपकारा पडटली म्हणून ही चुकीची धारणा. पूण दुर्दैवान ही परिस्थिती जी प्राप्त परिस्थिती आसा ताका फुडो करपाक जाय. म्हणटकीर भुरग्यांनी शिकूंकय जाय पूण त्याच बरोबर वाचनाक आनी लेखनाक फाट करची न्ही. भुरग्यांक बरें वाचन करपाक मेळ्ळें तातूंतल्यानूच तांकां बरोवपाची उमेद येतली. भाई म्हाका ह्या संदर्भात एकच एक्झाम्पल दिवची दिसता. एक पेरंट म्हणून आनी एक टिचर म्हणून. सो तुमी सांगले की केरकर सरांनी तुमकां बरोवपाक प्रोत्साहीत केलें. तुमचे पिळगेचे कितलेशेच लोक अशें सांगताले की आमकां अमके टिचरान अमके स्कुलान अमके टिचरान बरोवपाक लायलें, आपले टॅलंट वळखून स्किल्स वळखून आपल्याक प्रोत्साहन केलें म्हणून. दुर्दैवान आयच्या तुमी तर शिक्षणीक तुमी तर तशें दिसती पडना. टिचर्स बरयतात पूण भुरग्यांक मोटिवेट करप. ऑफकोर्स देर आर लॉट्स ऑफ एक्सेप्शन्स. म्हज्या स्कुलान स्वता आसा एक्सेप्शन, खुबश्या स्कुलांनी आहा. पूण त्या तरेन दुसरे पालक म्हणून आमी ज्या तरेचे आमी भुरग्यांक ड्रेस हाडटात आनी कितें हाडटात पूण एक बूक आमी हाडचे नात. बूक लायब्ररींतल्यान सोदताले. मुद्दम प्रशांत बाब नायक आमचो फ्रेंड ताजें एक्झाम्पल दिता की एवरी टायम ताजी भुरगीं जेन्ना पार्टिसिपेट जाता तांच्या कॉम्पिटिशनाक तेन्ना तांणी एक बूक घेवन दिवचो आपल्या भुरग्याक. प्रायज मेळूंक मेळनाका ताजे खातीर ते त्या वेळार सावन आनी तातूंतल्यान ते वाचपाक लागले. हांव म्हज्या भुरग्याक स्वता तशें केलां, तुमीय केलां. सो हे पालक म्हणून आनी शिक्षक म्हणून म्हाका दिसता आमी हें करपाक जाय. वेळ आमचो जायत आयला. लास्ट तुमचे कन्क्लुडिंग रिमार्क्स आनी मागीर रिमार्क्स काय ना. आज खरं म्हणजे ज्ञानपीठ पुरस्कार हो अकस्मात खंयचेर उडून शेवटे पदरात फुटीत पडला तो हांव घेता. पूण त्याच बरोबर ज्ञानपीठ पुरस्कारान म्हाका व्हडलो केलो ना. इश्टानो हांव एक म्हगेलो अनुभव सांगता. एक लेखक म्हणून मनीस कसो एक्सेप्ट करता तेंय सांगता. दनपारां जेवपाक 7 तारखेर दनपारां जेवपाक बसलां, 1:30 वर जालां आनी म्हाका फोन आयलो आनी फोन लायलो आनी तुटलो. म्हणसर परतो आयलो. त्या दिसाच कितें तरी नेटवर्क बरोबर नाशिल्लें म्हणसर परतो आयलो आनी तातूंत म्हाका इतलेंच कळ्ळें हो ज्ञानपीठाच्या कचेरेंतल्यान येता म्हणून ऑफिस. म्हणटकीच हांव परतून थांबलो. तरीकय म्हजे तकलेंत कांय ना. म्हणटकीच तिसरे फावटी लागलो आनी तेणें एक मनशान सांगलें म्हाका दामोदर माव जो उलयता चॅरमॅन ऑफ द ज्युरी तुजे कडेन उलोवपाक सोदता. प्रतिभा राय ते म्हजे कलीग उडिया लेखक आनी व्हडली ती ज्ञानपीठ अवॉर्डी पयली. तिणें म्हाका फोन करून सांगलें आमची ज्युरीची मिटींग आतांच सोंपल्या. म्हाका खबर नाशिल्ली ती ज्युरीची चॅरमॅन मिटींग सोंपल्या आनी इट वॉज अ युनॅनिमस डिसिजन टू गीव दीस इयर्स अवॉर्ड टू यू. आनी तिणें तेंय सांगलें म्हाका बरीच चर्चा जाली आनी फाटल्या वर्साची मिटींग जावन आशिल्ली तेन्ना फाटल्या वर्साचो पुरस्कार निलमणी फुकन म्हाका दिलो आनी अंदूचो पुरस्कार म्हणजे 2022 हो तुका फावो जाला. आनी आय कुडंट बिलीव इट. हांव अनएक्सपेक्टेड सामकें अनएक्सपेक्टेड म्हाका. मागीर शैला आयकता आनी शैला सामकी दोळ्यांत दुकां भरपाक लागली. म्हाका कळना जालें खरेंच काय म्हणून ना. म्हणजे शैलान रोखड्याक रुपारीक फोन केलो आनी कोणाक फोन करता म्हणजे लागलो ना पूण फोन करता आनी हांवें सांगलें सांगनाका खरें कोण जाणा. आनी खरें सांगता ह्या दिसांनी कसलीय न्यूज आयकली काय ना ती खरी काय फेक न्यूज म्हूण काय ना.
पर्टिक्युलरली पॉलिटिकल न्यूज आसता ती कितली खरी आनी कितली फेक हें कळना म्हणून हुस्को आशिल्लो म्हणून हांवें शैला मॅम टीव्हीचेर येवनी मागीर पळोवया ताणें गेलो आनी टीव्ही लायलो आनी टीव्हीचेर हांवें खंयचें दृश्य पळोवचें 7 तारखेक नागालँडांत कोळशाची खडीचेर काम करपी लोकांक आमच्या जवानांनी CRPF जवानांनी तांचेर शूटिंग करून कितलेशा लोकांक मारून उडयले आनी मागीर तांकां कळ्ळें की इट वॉज ए मिस्टेकन आयडेंटिटी आनी त्या वेळार ते मेल्ले जे मरून पडिल्ले लोक आशिल्ले थंय तांची फॅमिलीचे लोक येवन आक्रोश करताले ती रडटालीं न्ही एक वटेन ती रडटात आनी आमी हांगा आनंद मनोवपाचो कित्याक म्हाका ज्ञानपीठ मेळ्ळो म्हणून हो जो विरोधाभास आसा तो विरोधाभास ही जिवनांतली विसंगती ही म्हाका खूब त्या दिसा जाणीव जाली इतली प्रकर्शान जाणीव जाली की हो जिवनांतलो विरोधाभास ही विसंगती हें जिवनांतली सत्य जर आमकां वडमाली न्ही आनी आमी जर मनपूर्वक तें घेतलें जाल्यार आमकां खरेंच म्हाका दिसता लेखकांनी हें अनुभवपा जाय आमी तांचे कडेन तादात्म्य पावपाक जाय बरी गजाली कडेन आनंदान तांचे कडेन सहभागी जावप आनी तांच्या दुख्खांतूय आमी वांटेकार जावप हें तितलेंच गरजेचें सुनामी जाली खंय अर्थक्वेक जालो आमी थंय धांव मारपाक जाय मदत करपाक जाली त्या भायर तांगेली जें तांचे वाट्याक आयलां तेन्ना जेन्ना आमी पळयताले तेन्नाच आमच्यो संवेदना तरल जातल्यो जागी जातल्यो आनी तातूंतल्यान बरें साहित्य निर्माण जावंक पावतलें ह्याच नोटाचेर खरें म्हळ्यार म्हाका सोंपोवपाक आवडटलें आशिल्लें पण एक फोन आसा ताका नाउमेद आमी नाका करपाक पूण ताजे पयलीं मुद्दाम एक भाईन जो सांगला तो एक आमी गजाल लक्षांत दवरपाक जाय की भाईचो पुरस्कार मेळ्ळा ज्ञानपीठ तो वांटून मेळना दोग जाणांक तो 2 वर्सांचे एका बरोबर ह्या वर्साक जाहीर जाल्यात आनीक निलमणी जे लेखक आसात आसामी लेखक तांकां 2021 आनी भाईक मेळ्ळा तो 2020 ना 2022 माफ करा 2022 हे जावन मेळिल्ली न्ही दोगांयकी संयुक्तपणान मेळिल्ली न्ही ते 2 वेगळे वर्सांची मेळिल्ले सर रवींद्र बाबा वेळार तो संयुक्त आशिल्लो तो सत्यव्रत शास्त्री आनी रवींद्र बाबाचो वांटून गेल्लो पूण ह्या वेळार मेळ्ळे ते 2 वर्सांचे 2 जाणां मेळ्ळे सो एक निमाणसो फोन भाई हॅलो या नाव सांगा पयलीं तुमचें आनी मागीर प्रस्न विचारात विराज प्रभुदेसाई विराज बाब या नमस्कार विराज बाब डायरेक्ट प्रश्न विचार कारण आमचे कडेन वेळ सामको थोडो आसा नमस्कार हांव विराज प्रभुदेसाय उलयतां हय भाई तुमकां ज्ञानपीठ पुरस्कार मेळटकीर लोकमताच्या दिसाळ्यान वेगवेगळे लेख हाडले हय तातूंत तुमची घरकान्न म्हणटा बाईच्या संवसारान साखरेवरी विरगळून गेले बाई हे वाक्य म्हज्या काळजाक सामकें खूब आवडलें हाजे बद्दल संक्षिप्तान 2 शब्द उलयात प्लीज घरकान्नी बद्दल ऐकय प्रत्येक जण जो लग्न जावन संवसाराक लागता ताजे बरोबरची जी तागेली पार्टनर आसता तिजो वांटो एक वेळार आमच्या लक्षांत येना पूण तितलोच म्हत्वाचो आसता हांव सगळें सांगपाक गेल्यार म्हगे पर्सनलायज जातलें पूण शैला मुंबय सारक्या शारांत वाडलें मुंबय सारक्या शारांत रावलें आनी लग्न जावन माजोड्ड्या आयलें तेन्ना म्हज्या घरांत लायट म्हणजे घरां म्हणजे माजोड्ड्यांत लायट नाशिल्ली रस्ते नाशिल्ले डांबरी रस्ते नाशिल्ले आनी घरांत रान्नीची लाकडांची रांदूं नाशिल्ली आनी केन्ना आयुश्यांत तसलें पळोवंक नाशिल्लें पूण आयलें ती मनाची तयारी करूनच आयलें कोंकणी भास मराठी कळनाशिल्ली फक्त ताजे कडेन हांव मराठीच उलयतालो ताका एट होम अशें दिसचें म्हणून आनी घरांत म्हगेली काकी आशिल्ली भुरगीं आशिल्लीं तांकां कोंकणी सोडून कांय कळनाशिल्लें पूण ती कोंकणी उलयतालें आनी हें मराठी उलयतालें आनी त्या वातावरण तें अशें घुलमुलून गेलें एक दीस हांव ताजे कडेन मराठी उलयता आनी म्हाका कोण आयलो तो म्हणलो आरे कितें चल्लां तूं तुजे कडेन मराठी उलयता आनी ती तुजे कडेन कोंकणी उलयता म्हणजे हो जो बदल तिच्यान जालो तो साखर कशी विरगळ्ळी हें हांव तुका लक्ष हाडून दितां हो भाशेच्या बाबतींत जालो पूण प्रत्येक बाबतींत जायत गेलो शी एक्सेप्टेड एवरीथींग टूक इट इन हर स्ट्रायड आनी म्हणून आमचो संवसार हो सुरळीत जावपाक पावलो आनी म्हाका साहित्यांत सांगता म्हगेर प्रत्येक कथे हांव जागरणां करून कथा बरयतालो पयलीं सुरवातीक कित्याक म्हाका दिसाचो वेळ मेळनाशिल्लो रातचो सगळीं जेवून न्हिदलीं की 10 वरांचेर बसप मागीर दनपार रातची 1, 2, 3 हांव ती कंप्लीट जाली की न्हिदप आनी जेवणा मेजार ती दवरतालो आनी ती सकाळीं शेला पयलीं उठ्ठालें ती पयली कथा वाचतालें
मागीर कामाक लागताले आनी म्हाका उठ्ठकीर सांगताले बरी जाल्या तातूंत अमकें येवपा जाय आशिल्लें तमकें जावपा जाय आशिल्लें अमकें केलें तागे एडवायस म्हाका आवडलो जाल्यार घेतालो नाल्यार घेनाशिल्लो जनरली म्हाका अशें मागीर आनी कितें एडिशन करपाक आवडनाशिल्लें पूण ताका अशे तरेन आतां तर जेन्ना कंप्युटर आयलो जेन्ना लॅपटॉप आयले तेन्ना हांव कोंकणीन अजून हातान बरयतां हांव फक्त इंग्लीश बरोवपा आसल्यार हांव ताजेर डायरेक्ट कंप्युटराचेर टायप करतां ते म्हणजे आर्टिकल्स म्हणजे क्रिएटीव रायटींग सुद्दां हांव हातान बरयतां आनी शैला लॅपटॉपाचेर ते टायप करता मागीर एक निमाणी नदर हांव भोंवडायतां आनी धाडून दितां हें अशे तरेन आमचें सहजिवन हें साहित्यिकीय बी सहजिवन जालां तें बरें म्हणल्यार बरयना आपल्याच्यान जावचें ना म्हणटा पूण अनुवाद करता म्हगेली पयरची कथा म्हगेली खूब गाजली बाकी कडेन इंग्लिशीन आनी मराठीन गाजली आय डोंट नो कोंकणीन कितलो ताका सांगना कोंकणी भाशेकांक शेअर करपाची संवय ना म्हणे कोणाचें ही लॉकडावना वेळावेली त्या काळाची कथा पयर हालींच छापून आयल्या ती तिणें ट्रान्सलेट केली म्हगेली जीव दिवूं काय च्या मारूं ही जी कादंबरी आसा ती एंटायर तिणी ट्रान्सलेट केली आनी ती तांकां मराठी पसून खूब आवडली म्हाका जप जालें म्हाका दिसलें तिका दिसतालें आपल्याला तूं मराठी बदल्ली आसतली कित्याक इतलीं वर्सां संपर्क ना न्ही अशें म्हणून वाचन आसा इतलेंच तो अशे तरेन ही साखर विरगळ्ळी आज ती साखर इतली म्हणजे जेवणांत गोळ्या ताका लागून जावे आतां हांव साखर खायना डायबिटीस मातशी बॉर्डर लायन आसा हांव साखर खायना पूण म्हजें जिवीत तिणें गोड केलां संवाद भाईकरचो सोपयतना हांव इतलेंच म्हणन की विराज बाबान सामको बरो प्रश्न विचारलो साखरेचो आनी साखर हें जावपाचो ताजी एक गजाल आमी लक्षांत दवरपाक जाय की साखर जेन्ना विरगळटा दुधा भितर तेन्ना दूद गोड जाता साखरेची असता तितून ना आता आनी म्हणून तुमच्या घरकान्नीची जी हें आसा कंट्रिब्युशन तुमच्या एकूणच हातूंत भितर तें खूब मोठें आसा तुमच्या भुरग्यांचें तुमच्या गांवचें तुमच्या पसऱ्याचें सगळें भाई आज व्यस्त आसून सुद्दां तुमी मुद्दाम ह्या पलाश भाई आज पलाश अग्नी ह्या एका धडपडपी तरणाट्याच्या हातूंतल्यान संकल्पनेंतल्यान साकार जाल्लो हो पलाश अग्नी स्टुडिओ ताजी फर्स्ट फेज ऑडिओ विज्युअल स्टुडिओची आनी ताचें उक्तावण कशें करचें हें दिवली पेटोवन जाता फीत कापून जाता पूण ताजे परस तुमच्या सारक्या एका व्हड व्यक्तिमत्वाच्या कडेन सादिल्ल्या संवादांतल्यान ह्या स्टुडिओच्या फर्स्ट पेजीचें उक्तावण जाता हाजे परस म्हाका दिसता व्हडलो आनंद पलाशा खातीर तरी आसना तुम्ही वेळांत वेळ काडून कारण ह्या वेळाचेर हांव जाणा तुमच्या घरा कडेन मिनिमम 8 ते 10 लोक थंय आयिल्ले आसतले राविल्ले आसतले तुमकां तांचीय हांव क्षमा मागतां पयलीं तुमी ह्या स्टुडिओंत आयले पलाशाक आशिर्वाद दिवपा खातीर स्टुडिओची उक्तावण करपा खातीर आनीक एक मुद्दाम एक हें आशिल्लें की जगभरच्या लोकांक एक संवाद सादपाची तुमचे कडेन प्रत्यक्ष उलोवपाची एक संद मेळची म्हणून ती संद तुमी दिली हांव पलाश अग्नी स्टुडिओज पलाश अग्नी परिवार नित्यानंद क्रिएशन ज्योतीन तुमकां देव बरी करूं हांवें हें आमंत्रण स्विकारपा फाटलो म्हजो इल्लो स्वार्थ आशिल्लो आज खरें म्हळ्यार कोंकणी चळवळ भाशा चळवळ साहित्य चळवळ फुडें व्हरतले जाल्यार पलाश अग्नी सारकेल्या तरणाट्यांची आज चडांत चड गरज आसा जे टॅक्नॉलॉजीक लागीं आसात आनी ही टॅक्नॉलॉजीच आमची कला आमचें साहित्य हें फुडें व्हरतली तेन्ना ताका पयलीं हांव यश आवडयतां आनी ताचे वरवीं कोंकणीची चळवळ फुडें वचची आनी साहित्याची चळवळ फुडें वचची अशें मागता देव बरें करूं पलाश देव बरें करूं सगळ्यांक